आमकां रोड तितून काडप बट त्या रोडा वयल्यान आमी वचपाचें आनी तो रोड चौगुलेची जे आमचे ऑफिस आसा काटो आसा आमकां खूब जाणां गेल्या तेन्ना कळटलें की हांगासर हो रोड येवन जॉयन जाता म्हळ्यार आमी लोकांनी जेन्ना रेल्वेची गेट बंद जातले तेन्ना तो रोड फॉलो करपाचो पूण जेन्ना प्लॅनान पळोवन गेलो तेन्ना आमकां अशें कळटा की तो रोड जो आसा स्टार्टींग रोड हो फक्त 25 मिटराच्यान चालू जाता जशें की आमचो पूल जालो तसो नवो पूल बांदतना तो 25 मिटराचे खंय तरी रूल आसा मागीर तो धक्कादायक अशी गोश्ट आसा की तो रोड 80 मिटरान विडटा आतां 80 मिटरान विडता म्हळ्यार सादारण तुमकां सविस्तर सांगपाचें गेल्यार सपोज हांवें हांगासरल्यान जर 80 मिटर चालू केलो जाल्यार तो समवेर अरावंड तो एकदम सुमार सोंपता म्हळ्यार सहजाक 80 मिटर खंयच ना कटींग आनी 80 मिटर विडतान रोड खंयच ना म्हणटकीर 80 मिटर म्हळ्यार एक खंय तरी एक प्रश्नचिन्ह मोठें निर्माण जाता 80 मिटर रोड कोणाक हें करपा लागून आनी जेन्ना हांवें आमदाराक विचारलें तेन्ना कित्याक हें थंयसर जालें तेन्ना आमी आमदाराक विचारलें आमदार म्हणपाक लागलो 80 मिटराचो रोड ना कित्याक जेन्ना तेका स्टील कटींग आसा डोंगर आसा ते एक्सामिशन लागून तो 80 मिटर घेतला म्हणपा लागलो हें करपा लागून आनी आमी ताका सांगलें की तूं गांवांत लोकांक सांगपाचें की लोकांचे एक मनान एक संदर्भ निर्माण जाला ही जेन्ना गोश्टी जाता तेन्ना गोश्टी हो व्हरून तो रोड थंय पावता आनी आमच्या गांवांक जे पळय आमी लास्ट इतले वर्सां सगल्यांनी फायट मारून झुंज मारून पळय जे आमी हाडयलां ते आयज खंय तरी आमी व्हरोन हें घाणाक घालता तशें कांयच ना म्हणपाक कोणाक भिवपा ना आपल्यान हेजे पयलीं तुमचो प्रोजेक्ट हाडला तुमचे आपल्याच्या मरणा वयल्यान कोळसो वयता हें तेणें पयलीं सांगिल्लें आहा आपल्याचो धोरण जें आहा तें तशें आसतलें अशें तेणें आमकां सांगता तुमचें मनांत कितें आसा आमी म्हणटा तूं गांवकार्या सांग गांवकार्याच्या मतीं आसा की आमकां हो रोड नाका अशें गांवकार्या सगळें म्हणपा लागल्या त्यात आमी खंय तरी सॅक्रिफायस करपा रेडी आसा जेन्ना गेट बंद जावपाक शकता जाल्यार आमी सॅक्रिफायस करपाक अशें गांवकारी सांगतात गांवकारी कोण म्हणपाक गांवकार्या येवन सांगतात केन्ना ती मिटींग फिक्स कर त्या संदर्भान आमी पयलीं बारीकशी आमची भितर घेतली आनी गेट कारणान आमी सगळ्यांक सांगूंक शकना आयज आमी सगळ्यांक कितें मातशी गांवची जे सहभोवती जितल्यांक अफेक्टेड आसा त्या अफेक्टेड लोकांक पयलीं सांगतले आनी हाजो पंचायत म्हणून आमी खंय तरी स्पेशल ग्रामसभा ह्या लोकांची मदीं आमी परतून हाडून दितले कित्याक तेन्ना पंचायती आसता तेन्ना सगळ्याक इफेक्ट जातलो आनी इफेक्ट जातले तेन्ना सगळ्या लोकांनी सहवास थंय दाखोवपाक जाय तर पंचायत एडमिनिस्ट्रेटीव वर्क्स आसा ते पंचायतीच्या मार्फत जावपाक पडटा पंचायती मार्फत जाता आसा तुमचो सगळ्यांचो परतून येता सहवास मे बी आतां आमी शॉर्टली अनावन्स करतले डेट करपाक की स्पेशल ग्रामसभा घेता आनी तुमी सगळ्यांना आसचें पडटलें तर हाजे बद्दल कोणाकय कितें विचारपा जाल्यार पयलीं आमचे मदीं डिस्कस करपा जाता एकच रिक्वेस्ट आहा आमदार जेन्ना आमचे येता ते एक उतरान उक्ती मारल्यान तो आमचे मदीं येता आमचे मदीं येता आसतना पयलीं आमी ताका विचारपाचें काय तुमी विचारपाक पयलो प्रश्न आसा तो जेन्ना उलयता ताका कोणें पयलीं डिस्टर्ब करनाका आमी उलयतना ताका आमी सांगतले तर आमचे लोकांचे पयलीं मान्य आयकून घे कोणेच केवस असो करचो न्हू कित्याक एक टू वे डिस्कशन बरें करून रावचें जेणे करून जो प्रश्न आमचो एक मतान आमी येयल्ले आसा तो एक मतान प्रश्न आमचो सॉल्व जावचो आनी हें जें कितें आसा तें एक मतान हांगासर खबर आमदार सरकाराचो घटक आनी सरकाराचो घटक आसले कारणान तेचो सहवास आनी तेचो आशिर्वादान ही गोश्टी फुडें व्हरतना आमकां सगळ्यांचें एक मतान आमी हें करून घेवचें हें सगळ्यांची मागणी आसा कोणाकय कितें विचारपा जाल्यार आमी सरकाराचो विचारता ताका हेजे 2 शब्द हें सांगता सगळे तुमकां आमच्या मनोज बाबान सगळें सांगलें आहा फक्त तो शेअर कसो दिलो जाण तूं तेणें तो मातसो मॅनिप्युलेट केल्लो आसा तो थिंगाचो एक्चुली तेणें तेतून तेणें जेटी आसा म्हणून सांगल्या एक्चुली तेतून कांय ना एक्चुली हांव रोखडोच केन्ना मागीर जमीन केन्ना पळोवपा वयता हांव रोखडो टर्बो वयता लायव्ह गुगल प्लेन हाडटा लायव्ह गुगल प्लेनाचेर थिंगा कांयच ना फक्त माड आनी जस्ट मँग्रोव दाखयल्ले आसा हांवें मनोजा इमिडिएट सांगलें बाबा अशें अशें आहा आनी हांव बबतोणी आनी मनोज गेले दिसभर पणजे आहा ताका आमी जॉन्सन सराक विचारलें ऑथॉरिटी हो रिपोर्ट कसो दिलो काय म्हणून फॉल्स मॅनिप्युलेट केला आनी दिला आनी तेतून बरो केलो तेणें जेटी आसा म्हण दिल्या जावं तेतून आनी एग्रीकल्चर आहा म्हण दिला आनी एक्चुली आमी बरे एडवोकेटा मेळ्ळे तेन्ना एक एक्ट आसा CRZ NDZ 3 म्हणलोले NDZ 3 परमिशन दिवपाक जाता अशें आमी एक हें वाचलें तितून तेन्ना एडवोकेटान सांगलें आमकां जी ओल्ड घर आहा जावं ओल्ड जेटी आसा जावं आनी तेतून कितें आहा तांकां परमिशन मेळटा आमची जी दिनारान पळय ते सर्वे नंबर घेतल्या 69/2 83 आनी 84/2 हेतून तर कांय दिसना आमकां आनी चड बाब मनोजा खबर आहा गांवच्यांकूय खबर आहा हांव तर पयस आसून सुद्दां आमी तें मुगे गुगलाचेर पळयल्लें आसा तेणें खंयची तर जेटी हाडल्या आनी ती एक्झिस्टींग हाडला म्हणला आनी तेतून ह्या रिपोर्टान क्लियरली बरयल्लें आहा 3 जाण तेंचे मेंबर
एक्सपर्ट मेंबर कोण राधाराव म्हणून एक्सपर्ट मेंबर ऑफ GCA MA. दुसरो तेंचो तेजस नायक म्हणून आहा इंजिनियर. तिसरो तेंचो एक तुवेकर म्हणून आहा सर्वेयर. तेमी फॉल्स हे करून सगळे सायटीर येवन हे केल्ले आसा. आता त्या दिनाराक मेळ्या कोणा मेळ्या काम खबर ना. आनी म्हणलां कितें तेका असो मोठो प्रोजेक्ट येता जाल्यार मेन रोड जाय पडटा तेका ट्रान्सपोर्टेशनाक बी. तो रोड सुद्दां मागीर आमकां कळ्ळें कितें हो रोड 25 मिटर तेणें दाखयल्लो आहा म्हणून तेतून तेणें स्ट्रेट क्लियरली म्हणलेलें आहा आमी एक्विशन हो रोड करता म्हणून. आतां जेन्ना आमी जो आमकां ग्रामसभेक म्हळ्यार आमगे फेलिक्स बाबा येताले तेन्ना आमी मातशें लक्ष केलें. आमी इमिजिएट दुसरे दिसा मनोज आनी हांव आमदारा फुडें गेले. आमदारान सांगलें आमकां आमदार तुका सांगलें 80 असलो रोड 80 म्हणल्यार आमकां भंय दिल्लो. 80 म्हणल्यार आख्ख्या गोंया 80 मिटर रोड खंयच ना. आनी म्हणलें मागीर म्हणपालो 80 कटींग करतलो मागीर 60 येतलो मागीर बेज म्हणटा 25 येतलो. 25 सुद्दां कितें आसा रोड क्लियरली तेणें एक कडेन म्हणलेलो 2 4 लेन जातलो डिवायडर आसतलो मागीर तेतून पाथवे गांव अशें. हे उपरांत आमी क्लियर मातशें आर्ग्युमेंट जालो आमच्या सरा फुडें तूंच लोकांक सांग. तो म्हणटा आमी गेट बंद जातली हेकी लागून आमकां बेनिफीट लोकांक. आमकां पयलीं दिसलें 17 LC आहा ती लँड एक्विशन 17 प्रोसेस चालू आसलो दिसता म्हाका. आमकां दिसलो शॉर्टकट आमी जेवण हो ब्रीज जावन सकयल्या घेवन हे भितरली रोडान टच जातलो. तो मॅक्झिमम जावं कितलो येता 10 to 8 मिटर नाल्यार 10 मिटर. हेजे पयलें तें भयानक चित्र आहा. ताका लागून आमी इमिजिएट डेप्युटी कलेक्टरा फुडें गेले. डेप्युटी कलेक्टरान आमकां बरो हें दिलें कितें सगळें प्लॅन दिलें तुका जाय तें दिता म्हणपा लागलो. जावं तेणें प्लॅन दिलें आमकां. झेरॉक्स सुद्दां म्हाका पर्सनल म्हाका दिलें व्हर म्हणून तुका जाय तो वचून रिपोर्ट आपूण दिता. आनी एकूच म्हाका सेक्शन बी दी कितलो कटींग जाता कसो कटींग जाता कित्याक हो म्हाका जस्ट प्लॅनाचेर 80 मिटर आहा. ताका लागून म्हाका तेणें मागीर व्हरपा यो म्हणला. आनी मागीर आमी तुमचे CRZ हितून गेले. तो रिपोर्ट आतां सगळो मनोज बाबान सांगलो आसा. सो आतां आमी आमदार हांव गेलो आमगे पंच आनी उरलेले पंच जॉयल बियल सगळे मेळोन आमदाराक तूंच लोकांक सांग बाबा कितें रोड कितलो आनी कित्याक जायो आनी हो पर्यंत हें काय म्हणून. आनी म्हाका एक अशें आमदारान आनी एक विचारूंक जाल्लें जेन्ना इतलो जर हें जाता व्हडलो जाल्यार आमचे पळय आमी एक फावटी कोपरमड्डे पासून इन्स्पेक्टरान गेले. बारीकसो एक आमकां हो ब्रीज जालो ना अंडरपास कित्याक तो ही गेट जाली हो ब्रीज जाल्यार ती गेट बंद जातलीच. तो पासून आमी एक परत प्रश्न केला. लोक आमचे पंचाक सुद्दां जीव खाता आमचे कोणी बाबा जावं हांकां कित्याक फायनली आमदार आसतना जाली न्हू तो डबल ट्रॅक. डबल ट्रॅक आसा म्हणटरी फाल्यां गेट बंद जाल्यार आमगेले 2 डिवायड जातली. एक विलेज जावं कोपरमड्डे पासून आहा ती 2 विलेज जातल्यो. ते आमी सदां खंय चाये बसले जावं मिसा गेले सदां म्हणटा तुमी आमचेर हें करता म्हणून. फायनली पंचायतीन आमकां कांय दिलें ना तांकां. जो हायर ऑथॉरिटी हो प्रोजेक्ट डबल ट्रॅकिंग बी. खास करून वर्धेचे लोक आहात तांकां सांगपाक सोदता की आमी जेन्ना प्रोजेक्टा बद्दल गेले डिटेल गेले त्या पायजेंतल्यान आमकां अशी सजमता की जी जमीन दिनार दरकारान एक्वायर केल्या ती 1,17,000 एक्वायर आसा आनी हो रिकॉर्ड ऑन पेपरार आसा. आनी आमची जी आसा 17-20,000 आसा. त्या करपाक बागान जी जमीन जी एक्वायर केल्या दिनार दरकारान फॉर दीस एका प्रोजेक्टार ती 28,000 आसा. आनी खास करून वर्धा जी आसा ती म्हाका दिसता 4 कोटीन केला 1,17,000 जमीन तेणें एक्वायर केल्या. आनी ऑलमोस्ट जे आतां रोडाची जे आमी उलयतात ते रोडाचे 34,000 जे आमच्या सरपंचान कॅल्क्युलेट केले त्या प्रमाणे ऑन पेपरा वयले आमकां 34,000 मेळटा. साधारण आख्खो म्हाका दिसता वर्धा जी एक्वायर केला ती बरोबर अशी एक्वायर केला आनी ती सगळी तेणें दाखयली आसा डिफरंट. आनी एकच फायंडींग हांवें काडलें तेजे वयले टोटल पळोवना 5 पेजी पयला. 5 पेजींतल्यान हांवें एक नमूद केला तातूंत की 3 मिलियन पर एनम ओवर हँडलींग आसा. आतां 3 मिलियन पर एनम म्हळ्यार एक वर्साक साधारण 30 लाख. 30 लाख वर्साक साधारण ते तुजे रिपोर्टान हांगा मेळटा की 30 लाखाचो ओवर हँडलींग तो हांगा करता. इतलें कशें आसूं तें लोडींग आसूं अनलोडींग आसूं ते 30 लाखाचो हांगासर हँडलिंगान ताणें घातिल्लो आसा हें करपा लागून. तर
जेन्ना बारीकसो गांव आसा आनी इतले व्हडले हो प्रोजेक्ट आमकां पळोवपाक ते अशें दिसता, पूण जेन्ना प्रत्यक्ष आमच्या दोळ्या मुखार जेन्ना येतले तेन्ना हो हांगासर आमी पळयतात की प्रत्येक फावटी वास्कोचे जेन्ना आमी पळयता की तेंचो भोलासो घेवन आनी आयज ते लोक कशे सफर जाता. जेन्ना सफर जाता आसतना शेवटी आयज सगळे हांगासर जमल्या एक गांवचो आनी आपूण ह्या गांवांत जल्मला आनी आपल्या गांवांत सगळे ल्हानपण उरपा हांगा जाला. आमचे भुरगे आहा, फुडले पिढी आसात, पण इल्लोसो गांव आनी इल्लेशा गांवांत इतले जेन्ना आमी म्हणटा की 30 लाखाचे जेन्ना हँडलींग जातले 30 लाख म्हणल्यार हांवें दिसता आमी सगळे मायनिंगेचेच लोक आनी मायनिंगांतल्या वाठारांत आमी सगळे वाडिल्ले. आमकां म्हाका दिसता हेजी जाणीव करून कोणें दिवपाची गरज ना. हेजी जाणीव पुराय जो बारीक बारीक भुरगो आसा तो मातयेंतल्यान उबारलेलो आसा आनी मातयेंतल्यान जेन्ना आमी येतला तेन्ना आमकां मायनिंगाची पुराय नॉलेज आहा. आमकां फाटल्या इंटरनॅशनल बिल्ड स्टेला वचून तेजी म्हायती सांग म्हणल्यार आमी कोणूय सांगूं शकचे ना, पण आमी ती कितले पर्सेंटाचो ओर आसा, 50 ग्रेडीचो ओर आसा, 40 ग्रेडीचो आसा, 43 ग्रेड आसा, ती आमी मालाक कोणूय सांगता, कित्याक ह्याच मालांतल्यान आमी जल्मल्ले, ह्याच मालांतल्यान आमी येयल्ले. पूण गोष्ट अशी आसा की असो प्रोजेक्ट आमकां गांवांत केन्ना येवना आनी कोणेंय येवपाकूच दिवनाशिल्लो हें करपा लागून. पण अक्षरशः आमच्या दोळे मुखार दिसता आयज ही पार्टी अख्खो गोंय कशें जे सदस्याचे आमी म्हणटा की सगळे परमिशन हाडटलो आनी लास्ट परमिशन आमचे मदीं येतलो. आमचे मदीं जेन्ना परमिशन लास्ट येतलो आसतना सगळे हाडलो तो परतून आयज आमकां ते फॉर्मेट घेवन गेला पळय न्हू, सेम परतून जातलें. तेणें बारीकशें मागलां. हेंच शेवटी कितें आसा, सगळे घोवणान लास्ट पंचायती कडेन पावतले आनी आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दी म्हणटात. आमी तेन्ना चॅलेंज करतलो खंय तो म्हणटलो आपल्या सगळ्यांनी जेन्ना परमिशन हाडलां तें कशें हाडपाक शकता काय म्हणून आमी हें करपा लागून. तेन्ना वारंवार हांव तशें म्हटलां की 2016चे जेन्ना आमकां बाब परिदेशान ते हाडून दिल्ले नदरेन तशें आमकां परतून एका गांवचे गोवान नदरेन हाडून दिल्या. जर आमी लेट अशें हांव म्हणना, पूण आमकां खंय तरी हेजी आयच्यान सुरवात करपाक पडटली आनी सुरवात करता आसतना आमी मतभेद कोणाक करपाचें ना. एकमेकाचो मतभेद करून हांगा फायदो ना, कित्याक शेवटी गांवचो प्रयत्न गांवच्या आमची बदी कोणी दुसरी निर्माण करूंक शकता. दुसरी निर्माण करतना कोणालोय अशें चिंतप ना की अवस्था आतां तशें म्हणटा तशें जालें ना. हातून रोल कोणालोच ना. हातून रोल आतां आसपा जाय, सगळ्यालो रोल आसपा जाय. कित्याक एकवटान आमी म्हाका दिसता तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 2016 पणजेय मोर्चा घाल्लो. गोवा पोल्युशन बोर्डाचेर तुमी जाता 7-8 बसी करून आमी मोर्चा घाल्लो. तेजेर प्रेशर घातिल्लो. तुमी जे एनवायरमेंट क्लियरन्स लायसन्स फॉर्मेंटो दिल्ले, ते फॉर्मेंटो लायसन्स दिला तेतून बनावट प्रमाण लायसन्स दिला. आनी जेन्ना ती टीम इन्स्पेक्शन करपाक परतून आयली तेन्नाय आमकां म्हाका दिसता तेणी पळोवन खंय तें लायसन्स क्लियर केलें. आमी 2016 ते प्री एनवायरमेंट क्लियरन्स लायसन्स फॉर्मेंटून दिल्ले ते 7 वर्सांचे आशिल्ले. आमी 2022 पर्यंत ताका अशें धरून रावले की खंयच तेणें तेची पयलीं मुवमेंट करपाक जायना म्हणून हें करपाक. आनी म्हाका दिसता तेन्ना आमदार ह्या नात्यान आमकां आमदारांक खुबसो सपोर्ट करून तेणें आमकां एनजीटीक वचपाक दिल्लें. फंडींग तेणेंय केल्लें. आमकां जशें म्हटलें घटकाचो तेचो सहवास घेवनूच आमकां फुडें वचपाक पडटलें, बंद करपाक पडटलें, सगळ्यांक रावपाक पडटलें. तेचे पयलीं तुमची अशें एक डिसिजन म्हाका दिसता आमी लोकांनी पयर अशें म्हणिल्लें की खंय तरी आमकां कांयच नाका, रोडू नाका, कांय नाका अशें आशिल्लें हें करपा लागून. आनी तेन्ना तुमी सगळ्यांनी एक आमदारां येता तेन्ना बरें बरें तुमी विचारपाचें म्हणजे पेरांनी कोणाक कितें जाल्यार तें विचारपा जाता. तेन्ना आमदाराक डिस्कस करप कोणाचें मतीं कितें आहलें. सगळ्या तुमकां ह्या सांजेच्या वेळार तुमचो टायम काडून तुमी येयली, कित्याक तुमकां तुमच्या गांवचो मोग आसा. आयज आमी हिंगा एकठांय जाले आसतना सांगपाची इतलीच गोश्ट की एनी हाव आमकां हो प्रोजेक्ट नाका. दुसरी गोश्ट, जेन्ना हो रोड ह्या ड्रॉइंगाचेर दाखयला त्या रोडाचेर मॅप तुम्ही पळयत जाल्यार आमी एंट्री मारता आसतना पयलींच आमकां गेट मेळटली, गेट सेक्युरिटी गेट. लक्षांत दवरात, तुमकां फर्स्ट गेट मेळटली. ड्रॉइंगाचेर तुम्ही पळोवंक जाता जाल्यार ही गेट दवरून आमकां हो रस्तो दितलो कसो. जेन्ना ह्या रस्त्याचेर पयली गेट आसतली जाल्यार ही गेट आसतना आमकां तो भितर येवंक दितलो कसो. लक्षांत दवरूंक जाय की आमी सगळ्यांनी फूल फोर्स घेवन हे आमी प्रोजेक्ट बंद करूंकूच जाय. मातशें भितर पळय, तुमच्यान पळयपा जाता जेन्ना ही गेट आसा जाल्यार तेंच्या सेक्युरिटी
आम्ही भाजीपासून हाडली जाल्यार ते चेक करतले. पळय येतोय फर्स्ट चेकपोस्ट सेक्युरिटी गेट. तेन्ना जेन्ना आमी पयलीं भितर सरतले तेन्ना भितर सरतना आमकां सेक्युरिटी गेट लागता. जाल्यार तुमी चिंतात भाजी पासून आमकां हाडपाक रायट आसपाना. आमकां तांकां विचारचें पडटलें भाजी व्हरों काय दाळ व्हरों. त्या खातीर प्रत्येकान आमी चिंतपा जाय आमचो गांव आमी विकून ह्या लोकांच्या हातान घालची न्हू. ह्या फुडें आमच्या भुरग्यांक आमचे सगळे फाटले पिळगेक आमकां उतर दिवचें पडटलें. तुमी आहले आमी सगळे हे वडील आहले ह्या गांवचे त्या वडिलांनी आमच्या खातीर कितें करून दवरलां हे आमची भुरगीं फुडली पिळगा आमकां विचारतली. त्या खातीर चड करून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की जाता ते भाशेन ह्या प्रोजेक्टाचेर आमी विरोध करूंकूच जाय. आतां पयलीं सद्याक आमकां खबर ना मनोजान सांगला ते भाशेन हो प्रोजेक्ट आमचे जायते भाव युकेचे भाव युकेन आसा तेन्ना हो जेन्ना 80 मिटर्स तुमी जो जागो हडप करूंक सोदता जाल्यार एक आमचो युके आशिल्लो भाव थंयच्यान प्लेन घेवन हिंग देंवतलो. हे 80 मिटर्स म्हणल्यार प्लेनाचो सरफेस प्लेन घेवन देंवतलो हिंगा. त्या खातीर आमी चिंतपा जाय हो कित्या लागून हांवें करूंक सोदता. येदो व्हडल्या रस्त्याची आमकां गरज ना. गांवांत जेन्ना ते म्हणटात की तुमकां ही गेट बंद करतली वयले सायडीन येतले गेट घातली जाल्यार तेणी सेक्युरिटी गेट घातली जाल्यार आमी येतली खंयच्यान. प्रत्येकान म्हाका दिसता पंचायती पासून वचून तुमच्यांनी हे प्लॅन संकट आमचेर भागाच्याच लोकांचेर येयलां हें चिंतपाचें ना. आयज म्हाका फाल्यां तुका केन्ना तर केन्ना हें तुमकांय येतलें. हे तुमी चिंतनाका की हांगा केलें म्हणून ते तो थंयच रावपाना. आमी आयकलां ते भाशेन ही सायड सगळी कंप्लिटली तेणी घेयल्या. ही सायड त्या वाटेन घेतली म्हणटरी ऑटोमॅटिकली आसोल्डा पर्यंत पावतलो. त्या खातीर आनी एक फावट तुमकां सांगता की सगळ्या लोकांनी मोठ्या आवाजान हाचेर निशेध मारपाकूच जाय. एक प्रोजेक्टा बद्दल आताच आमचे हांवें एक दाखोवन दिला की ती जेटी जे हांव म्हणटालो आतां 2-2 जेटी ती 2-2 जेटीचे म्हाका दिसता विड्थ जी आहा ती 18 मिटराची आसा. हो म्हाका दिसता सादारण 7 मिटर आसतलो 6 मिटर बी. रस्त्याचे सादें कॅल्क्युलेशन म्हणल्यार 3 रस्ते 3 रस्त्याची एक जेटी. म्हणल्यार इंडस्ट्रियल वेस्टीचे पोतान जे जे कितें आसा तितलेंय ते प्रोजेक्टान आसा. कसलीय गोश्ट तांकां हाडपा हातूंत इंडस्ट्रियल वेस्ट सगळे हॅझार्डस तो वेस्ट कितें आसा तो बाजूलाच व्हरपाचो. आनी खास करून 2000 ज्यो आमी बार्जी हांगासर मुवमेंट जातली म्हणटा प्रेजेंट चलता अशें म्हणटा त्यो 2 पटीन करून मेळना इन्फॉर्मेशन मेळना. आमी त्या आधाराचेर उलयता. आमी खंय तरी वाड्याचेर एक खबरी उरलेली ना की खंय अशें लोकांचेर दुसरें निर्माण करपाक घालूं ना. जें आसा हांगा तेच आमी उलोवन लोकांक सांगतात की अशी अशी गोश्टी आसा म्हणून. आमी कंप्लीट अजून प्रोजेक्ट रिपोर्ट पळोवना. आमी पयल्याचें म्हाका दिसता हार्डली थोडे साफ सुद्दां पळयल्ला 5 फोट प्रोजेक्टा बद्दल आमी वाचला. कित्याक EIAचोच हें करपाक हे अशें ना की आमी कंप्लीट तेजे बद्दल गेल्यात आनी डिपली गेल्यात. कित्याक टायम शॉर्ट आसल्या कारणान ते गोश्टी सगळ्यो बेगोबेग जावपाक पडटा. आमी एनजीटीन वतले जाल्यार आमकां 1 म्हयन्याचो प्रायज आहा. 1 म्हयन्याच्या भितर ही केस फायल करपाक पडटली. त्या 1 म्हयन्याची मागीर जाल्यार ती मागीर करपाक मेळना आमकां. ते एप्रुवल मागीर एप्रुवल जातलें हें करपा लागून. सो गोष्टी जेन्ना तूं सविस्तर हेजी रिपोर्टान वता तेन्ना एक एक गोश्टी नवीन आयकपाक मेळटल्यो आनी नवीन त्यो भायरूच पडटल्यो हें करपा लागून. खास करून उदकाची जी कमतरता आहा ती आमकां हो प्रोजेक्ट जाल्यार उपरांत कळटली. ताका मॅक्झिमम उदक जाय. आमी जर म्हटलें आयज हांव तर पयस खंय तर रावता तिळावार आनी म्हाका जर हेजो इफेक्ट ना अशें आमकां जर म्हटलें कोणेच ग्रहीत धरपाचें ना. मेजर वॉटर स्कॅर्सिटी
आमी पळयता ऑलरेडी हांगासर आमी तेंच पळयलां वास्कोर आमी तेंच पळयता उदकाचें तें काम करता जेन्ना दोन कडेन जेन्ना जाता आमी म्हणटाले की खंय तरी नवा जाता कडेन जाता केन्ना तरी आनी थंगतरी पुट्टी सोंपता ही वास्ट एरिया जाली ऑलमोस्ट तो 1.5 लाखाच्या वयर एरिया आसा दोन्ही कव्हर अप करता तेन्ना 1,60,000 गांव इल्लोसो गांव आमची म्हाका दिसता गांवान हार्डली म्हाका 300 घरांनी गांव सोंपतलो पूण तेजी 5 पटीन ती जमीन तेणी घेतिल्ली आसा आनी 5 पटीन जमनीचेर डेव्हलप करपाक आतांच आयजूच म्हाका न्यूज मेळ्ळा खंय तरी मागीर पयस वचपाचें ना खंय तरी जी आमची किल्ल्याची जो हो प्लॉट आसा सर्वीस किल्ल्याचो लीज आउट करपाक सोदता फॉर्मेंतो तिमलो हांगा खंय तरी आपली प्रॉपर्टी लिजार दिवपाक पळयता हो आमकां आयजचो न्यूज अशी तेजी असो दुश्परिणाम आसा जेन्ना तो तेजी घेता तेजे ताळ्या थंयसरल्यान जावन ते थंगासर जाता ऑलमोस्ट लास्ट फायनल स्टेजीर तेंची डीड उरिल्ली आसा प्लीज डीड उरिल्ली आसा तो भाड्यान ही जमीन आपली जमीन काडून ताका दिता कॉमेंटोक दिता हो आयचो न्यूज हे आमकां काल पर्यंत सुद्दां खबर नाशिल्लें पण ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो ह्यो आतां निर्माण जाल्या तेन्ना आमकां ही गोश्टी कळ्ळ्यो तेन्ना अशेंय ना की हांगासरल्यान ही जमीन आतां कोण घेता आमी म्हणटा की तोय घेता म्हणून आतां ऑलमोस्ट सर्वीस केल्ल्यान ही ताका लीज आउट केल्ली आसा अशें आमकां आयकूं येता पेपर आमचे कडेन ना पण 100% उत्तर खरें आसा पेपर पडले आमकां कांय उलोवंक शकना पूण खंय तरी आमी एक गोश्ट सांगल्या की 100% गोश्टी खरी आसा तशें हो जेन्ना तो दितलो तेन्ना तिमलो ड्रायड अप तेय दिता फाटले 4 दीस पयलीं कोणा तरी सांगिल्लें ऑन एअर सांगिल्लें की अशें थंगाय मुवमेंट चलता म्हणून येवपाचो हीच प्रॉपर्टी ताका रिलेटेड टू सर्विसाले आसा ती दोनी तेजे एकूच प्लॉट ते हांगासरल्यान ते थंगाय वचपाचें आनी थंगासरल्यान ते पुराय अशें म्हणलें की हो गांवचो वाठार जो आहा तो दर्याचे देगेर काडले कारणान सगळे गांव जोडटात गांव जोडले कारणान पयलींच्यान तांकां हाजेरय आसा हो जसो ताणें दिलो तो तोय दितलो मदली जमीन कशी उरतली मदली जमीन आमी जोडून कितें म्हणटले हें करपाक आमी उलयतना म्हाका दिसता कोणाकूय प्रश्न निर्माण जाता जाल्यार आमदार एक बोलता आमचे कडेन डिस्कस करपा जाता आमदाराक आमी बरे प्रमाणे सांगूंकूय शकता कोणाक दिसता आपले बाबा आनी कितें शंका आसा विचारपाक कोण विचारपाक जाता तुमी आमदाराक जाल्यार आमदाराक प्रश्न करूंक शकता तशें कांयच ना हें करपा लागून पूण सगळ्यांनी एफर्टाची गरज आसा कोणाकूय विचारपाक जाय जाल्यार कोणाक आमचे कडेन पयलीं आमचे कडेन डिस्कस करपाक जाय सगळी म्हायती घेवपाक जाय आमकां कळटा जाल्यार आमी तें तशें तुमकां सांगतले हें करपा लागून अशें ना की तुमी ओगी रावतले आनी आमी सांगत रोयतले पण 1 वे 2 वे डिस्कशन करपाक जाय तशें कांय ना आनी पंचायतीची कॉपी आसा की तुमकां तर सांगूंक शकना पंचायतीन कॉपी आसा हाजेर आमी म्हाका दिसता सरपंचाक हांवें परमिशन घेवन विचारता की मे बी आमी आयतारा एनावन्स करपाक शकता की ऑफिशियली आमी 5 तारखेक स्पेशल ग्रामसभा घेवपाक सोदता ऑफिशियली हांव सांगना पूण आमी संडे अनाउन्समेंट करतले हेजेर बाय रिक्षा भरून कित्याक आतां खुबश्या प्रमाणांत आमकां लोक जाय पडटले खुबश्या प्रमाणांत लोकांचो आमकां आवाज जाय आनी लोकांचो आवाज जाल्यार प्रत्येकानी म्हाका दिसता आमी मुद्दम विलेजा कित्याक दवरता पळय 8 तारखे आमचे खंय तरी हांगासर कालोय आसा दापराय आसा परतो 1 तारखेर म्हाका दिसता खंय तरी फेस्तय आसा 3 तारखेक लोक मातशे बिजी आसल्या कारणान तितलो टायम फ्रेम ना म्हणल्यार 8 तारीख सोडले जाल्यार म्हाका दिसता आमकां 15 तारखेक पडटलें आनी 15 तारीख म्हणल्यार खुबशे पयस वयता तर ताजे पयलीं एक लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता जर आमी 5 तारखेची अनाउन्स करता जाल्यार प्रत्येकानी एक कशी कळकळीची विनंती एक गांवची वतीन की आपल्या भुरग्यांक सुद्दां ते दीस स्कॉलाचो मातसो एक दीस दिवचो आनी भुरग्यांक खंय घेवन तुमी पंचायतीन येवचें आनी हें आंदोलन आसा तें आंदोलन आमी
आमच्या पंचायती मार्फत जाता येतलं आम्ही सगळं करया कित्याक आयज आमकां क्रावड जो आहा लोक जो आहा लोक दाखयता आमी पयले की साडीचे भुतानीक सारके लोक कशे रावले लोक खंय स्ट्रायकार रावले तितले जाले पूण खंय तरी सरकार जे आमच्या सरकाराक तोंड येयलें लोकांचे खंय तरी आयज पळयत तर तेचे मातशें तरी फोल्ड पडला लोकांले जेन्ना मॅसिव जेन्ना पळय पार्टिसिपेशन आसता मॅसिव लोकांचे आसता ते सहभागाचो सरकार खंय तरी फाटीं येता कोण तरी आसा ते फाटीं येता आनी ताका लागून चड करून आमी 5 तारखेची घेवपा करता फक्त आमचे सेक्रेटरीचे कॉन्टेक्ट जावना कित्याक तो खंय तरी मिटींग आसल्या कारणान सादारण 5 तारखेचे अशें म्हणटाले फुडें वचपाना फाटीं वचपाना अशें सजमतान सरपंचाकडे ताका परमिशन घेतला सगळ्यांनी खंय तरी तयार दवरचें की बिग डेज आसल्या कारणान आपूण खंय तरी कामां वयता त्या हिसाब खंय तरी रावचें स्वता खातीर रावचें कोणा खातीर रावच न्हय स्वताच्या खातीर सगळ्यांक रावचें जेन्ना इतले आमी गोश्टी जेन्ना सांगतात तेन्ना आयुश्याचो एक दीस आमी आपल्या लोकांक तरी घेया की आपल्या फुडली जी पिढी आसा फुडली भुरगीं आसा त्या गांवांत रावपाक जाय बरे भशेन जाल्यार आमी एक दीस काडपाकच पडटलो हांव म्हणून आमकां एक दिसाची व्हडली गरज ना आमचे खातीर डॅमेज करायला बारा 2 वर्सां आमी आमकां लागून आमची भुरग्यां लागून तरी गाडी आहा कित्याक मोस्ट ऑफ द आमी म्हाका दिसता चडशे आसा आमची फुडली पिढी आमी लायफ चडशे सगळ्यांनी पळयल्लें आसा हें करपा लागून आय एम ऑलमोस्ट 42 हें करपा लागून सो आमची भुरगीं आसा फाटलीं तांकां लागून तरी आमी गोंय कित्याक आतां आमी पळयलें ते भशेन आमच्या खंय वचोन मदीं घरय घेवपाक जावपा ना सर्वायवल इज व्हेरी लेस आय आमची मदीं हें करपा लागून सो आसा ती आमी सद्या आमच्या जाणटेल्यांनी सांबाळून दवरलें आसा आमी सांबाळून दवरलें आसा आमची भुरग्याक आमी सांबाळून दवरपाक आमी कितपत प्रयत्न हे सगळ्याची आमची जबाबदारी आसा आनी जबाबदारी घेता आसतना तेज्या पंचायतीच्या वतीन आमी सगळ्यांनी आमी सगळी बरी तुमची काम आसा कांयच सगळ्यांनी पळकून एकदा कारण आमी 5 तारखेक घेतले हे आमी फक्त आयज एक आमदार आमची मती येता म्हणून आमी मिटींग दवरल्या कित्याक आमदारान सांगलें की आपूण लोकां मदीं येता लोकांचे कितें आसा ते ताजे पयलीं आपूण लोकां मदीं येता तें कितें आसा लोकांक जायना पयलीं आपल्याक विचारपाक आपल्याक तशें कांय ना आपूण उक्ती मनान उक्ती मनान आपल्या कोणाक प्रश्न आपल्याचे मदीं तशें कांय ना तो म्हणटा तेणें सांगिल्लें म्हणून आमी मिटींग जाली आमच्या ग्रामसभेक आमी येतलो पूण ताचे पयलीं लोकांचेय कितें आसा तें आपूण जाणून घेतलो म्हणून आयज आमी मिटींग दवरपाचें कारण पूण अशें सांगता आतां सगळें की खंय तरी आयची जी मिटींग आसा ही लास्ट मिटींग अशी सजमनाका अशें आमकां कितलेशे मिटींगे कितलेशे मोर्चे आमकां फुडें व्हरपाक पडटले आनी हें व्हरता आसतना की तुमचो सगळ्याचो सहभाग जाय पडटलो की आज आपूण मिटींगे येयल्या जाल्यार सोंपलें ना एक मनशाच्यान जावचें ना तें एक मनीस जाल्यार पंच आनी कोणी आसा सरपंच ते फुडें वचपाचें ना सगळ्याचो सहवास जाय येता मातशें इंटरप्ट करता हितून मरे 2 गजाली आहा पळय एक तेणें आमकां CZMP NOC दिली ती चॅलेंज करप पडटली दुसरें म्हणल्यार पयले सुवातेर आमचें एक्विशन आमी चॅलेंज करप पडटलें एक्विशन आतां 25 मिटर रोड 80 मिटर रोड 35,000 सुमार जमीन ती एक्वायर करूंक शकता हितून 2 सेक्शन जाले सेक्शन 4 आनी सेक्शन 6 हेजी पसून तर म्हाका मातशी नॉलेज मेळटा बरें 3 जाणांनी कन्सर्न दिल्या खंय तांकां एक थोडोसो तुजो दिनाराचो लुगार वयता आनी एक चौगुलेन तांकां मागितले उलट लोकल कोणाचे वयता तेंकां कांय दिवना म्हाका दिसता की तो करूंक जाय जाल्यार ते मागीर सेक्शन 6 गा रेल्वे एक्ट गा कितें लावून करता अशें म्हाका दिसता हांव नॉट अवेर ऑफ ते फुल्ली ताका लागून 2 गोश्टी करूंक पडटल्यो एक लोकांक घेवन धमधम धरून आमकां रस नाक जाल्यार आमी एप्लिकेशन इलेक्टर आवडे आमी मोर्च जावन व्हरों येता कित्याक नाक जाल्यार तुमकां नाक जाल्यार तशी तुमी तुमकां विचारपाय बाबा हो पळय तुमी विचारपाचें आमी क्लियर सांगता पॉयंट जे आहा म्हणून आमगे कितें लोकांक फाटल्यान पंचायतीक कसलो ब्लेम करपा नाका कित्याक आमी सगळे पॉयंट म्हाका वताच्यान आसा सरपंच पंच वार्ड स्थानीक डेप्युटेशन सगळे ना तुमी आतां कित्याक हेणे सगळे आपूण फेस करून सांगता मागीर क्लियर करून थोडे म्हणटा कित्याक म्हणटा आमी स्थानीक गांवच्या लोकांक म्हणटा मायनिंगसान वच चड थोडे लोक एक म्हणटा पळय हांव म्हणटा पळय मायनींग चौगुली आहली जावं कोणा आहली मायनींग तो म्हणटलो कितें रस्तो तुमकांय बरो आनी मायनिंगय बरो म्हणटलो तेन्ना तुमी कितें म्हणटले तुमी कितें तुमगे आन्सर आसूं जाय ताका आमदार म्हणटलो
आता मॅरी करून हांगा येतालो आनी पुलीस बिलीस हाडले लोक वयर रावले बंद केलें ना ना केलो अशें जावपा जाय जेन्ना रेल्वेवर ब्रिज असता तेन्ना एक काम असता की पूल बांदपाक जाय असता तर खंय तरी पुराय रेल्वे मार्फत जाता एक रोड जो जातलो तो पुल आमकां रेल्वे करून दिता गव्हर्मेंटाचे एक्सप्रेस बंद असल्या कारणान ते रेल्वे करता पूल रस्तो जो आसा आमी जो म्हणटा स्टेट बस पुल्ला आमकां रेल्वे करून दिता हे सांगपाचो उद्देश इतलो आसा की सविस्तर म्हायती आमच्या लोकां मदीं आसपाक जाय आनी हात करून शिकलेल्यांनी आमच्या भुरग्यांनी आमच्या जायत्या सांगपाक जाय की ताचो परिणाम सांगतना कळना थोड्याच रोखडेच समजता की प्रत्येकाच्या कानार ही गोश्ट बसपाक जाय हांगासर ह्या कितें आयज हांगासरल्यान जेन्ना आमी वयतले थोड्या प्रमाणान गड्या बाकीच्यांनी आमी एकामेकांक आमकां सांगपाक पडटलें खास करून व्हडा 1,17,000 जमीन एक्वायर जाली 1,17,000 म्हाका दिसता पोल मागता वर्रेचे जो वाडा आहा तितून जावचें ना 1,17,000 सगळें एक्वायर जाता वर्रेच्या लोकांनी पयलीं एकदां वचपाचें कितली जमीन एक्वायर आहा तेणी पयलीं धाडून घेवची पोल तुमी वारावर कित्याक सांगता कित्याक गोश्टी सामक्यो मती वचपाक जाय कित्याक हे तो करतलो हांव करतलो ना हे व्हेरी सिरियस आहा हें इतल्याचें स्वप्न व्हेरी सिरियस आहा आमी खंय तरी सिरियस जावन मरपाचें हेजो इम्पॅक्ट जशें हांवें सांगलें हेजो इम्पॅक्ट व्हडलेच्यान चालू जाता तो खंय तरी वसोडे फुडाकडे थंय सुद्दां कॅरी जातलो आनी हेजी सुटका सविस्तर आमकां कोणाकूच शिकयना आमी आतांच जशें सांगलें की तेजी लीड जाता ती कंटिन्यू उरतली सो हांव थंय रावता हांगा रावता तशें ना तें अरे बाबा सोवा सांगलो मिटींग लोकांचे कितली पडला कितली पडला सोवा सांगलो सोवा मदीं सांगलो मरे तुम्ही सोवा कितलो टायम कितलो तो कितली पडले सगळ्या 2 वरां रावपाची आमी समजा तुमची कळकळ आनी तुमकां सांगिल्लें लोकां पडोन गेला ताका कांय आयकपाच्यो तूं मात स्टोरी कोणा सांगता अरे झालं टायम मरे मागता गांवच्या आयकपा ह्यो हिस्टोरी तुमगेल्यो लागता लोकांनी पेशंट दवरचे किती पयशे घेवपाचे आनी किती अरे 500 घेवचे आमदारान सम टायम दिलो हांव ना म्हणला आमदारान फोन केलो आपूण एक बरोबर लेट जातलो काय आमदारान फोन केला एक साधारण आपल्याक एक 25 मिनिट दी म्हणटा आमदारान येता कितें आसा आमदार टायमार रावय कितें करूया फोन तुम माराय फोन प्रोजेक्ट किती पडून गेले का टर्मिनल टाइमर बताय मरे तुम्ही टर्मिनल टाइमर बताय मरे तुम्ही लोक राहतात 2 वर मुद्दाम केल्या
मातशें कळकळीची एक आसा एनाउन्समेंट म्हाका दिसता आमच्या वाठारांत खंय तरी सायडीन म्हाका दिसता चालू मातशी मिटिंगेक अपॉइंटमेंट 2 वर लागली 2 वरां ताका अपॉइंटमेंट दिवपाक आयज खंय तरी आठवली सायडीन काबार कर बरं तुझे किती असते सविस्तर माहिती आमदार दिल्ली आसा आमदाराक तुमच्या तशें आमी सांगला की तुमच्या 2 मिनिटं पाच मरे पाच राव लोकांनी सांगा नका लोकांनी काय सांगा आणि आमचा रस्तो नका जाऊन ब्रिज लागतो अरे त्याला ब्रिज दिवाले पुढचा दिपा म्हणा ब्रिज झाला तो दिपा म्हणा तिच्या ब्रिज जायचं का ब्रिज म्हणा आमका तो खोटं तो उगाच परत खोटं एक रिक्वेस्ट आहे गावचे लोक एक रिक्वेस्ट आहे आमदार त्यांनी मीटिंग घेतलं मीटिंग घेवपा दिलं म्हाका आमदार आमची मध्ये शेलवंताला निवडायला पडतो पयलीं स्टार्ट येईल तो तुमचो प्रयत्न तुम्ही त्याका रिस्पेक्टा विचारचे असे करून जायना बेगीन येवपाक पण येणार असे जावपाक जायना अरे 2 वरां जाली शेवटी म्हणून जावपाक सांगता बरें काम वाटतो तो बरें काम वाटतो जावपा आता माझे म्हणपाचे कितें आसा किती एअरपोर्ट लागता सगळ्यांत जेन्ना आमी वयतले आमदाराचे बरे डिसिजन घेवन त्या म्हणजे बरे डिसिजन बरे उलोवप जाता दोन्ही वाटच्यान उलोवप सारकें आसता जाय दोन्ही वाटच्यान उलोवप सगळी मान सगळी मान अरे टाइम किती 2 वरां रावपाची 2 वरां बायक उत्तम रे चार्जिंग उत्तम रे बायका चार्जिंग उत्तम रे बायका चार्जिंग अपॉइंटमेंट रे सांग मग 2 वर्ष लायला की सांग आम्ही सगळ्यांना 5 मिनिट आम्ही 5 मिनिट 10 मिनिट पासून असे सगळे गोष्टी केल्या जातात सगळ्या गोष्टी आमकां जाय तशें आसना त्याचो आधार घेवन त्याचो हे घेवन आमकां असो टाइम सो हांवें तुमकां सांगिल्लें आमकां लेट जाता मेसेज पावलो अशें ना की होता न्हू आतां म्हणटाच ऍक्च्युली अज्जीवर आम लोकांक बेगीन कोणी उलोवपाक सोदता जाल्यार पयलीं आमदार हात करून वरेज लोकांक विचारपाक जाता पयलीं मातशें आनी मातशें फुडें येवचें पुराय दिल्ली आसा सो आनी कितें तुमकां गोष्टी कितें आसा तें आमी सांगूं शकता तुमकां तुमी बिंदासपणान आमकां सांगूं चालू आसा हॅलो बरकार म्हणा थिंगा आनी कोण बरकार असोडकार आनी कोण नाही सगळे आनी कितें जाणटो आतां मनोज बाबान सांगलो आमदाराक मातसो लेट जालो आमी जायत पाशेन कांय पडटलें हें कांय ना आनी आमदार आमकां सांगात जाय पडटलो आनी कोणाक कितें वायट जालें कितें जालें तुजें काय वराय आतां जर गडबड केलो जायतो ते मुखार मागीर सॉल्व कडून पडटलें कळ्ळें तुका आनी आमदार आमकां सांगपाना कित्याक तो पार्टी आहा रुलींग पार्टी गव्हर्मेंटा सरकारान तो आहा आनी तेजे बरोबर काम वयच पडटलें आनी एक सांग तुमकां तो ते सुद्दां मेन प्रॉब्लेम आतां हे सगळे व्हडले ते प्रोजेक्टान दाखयले न्हू मेन तांकां तो पूल करून दिवपा येना तो वयल्यान पळय तो ब्रीज घाल म्हणटाय न्हू
तो ब्रिज करपाक दिले न्हू जाल्यार तेची लायन स्टार्ट जातले ब्रिज नाक पडपाचो तेंका मातशें आमकां अंडरपास करून दी म्हणपाचें भितर पंचान वचपाक तो ब्रिज नाक पडपाचो आनी तेजेर हय ब्रिज एक पाट दिलो न्हू ते मागीर कोणा आयकपा नाय कळ्ळें तुका ब्रिजा परमिशन म्हणटाले इल्ली लोक करताले आनी ते वाडयताले मागीर सगळें इसवण पडटाले आनी कोणा जाल मरे तें आतां अशें म्हणटाले दिवपा येना आतां ते नायन भशेन ते त्यांचे एक्विशन करू जायना म्हणून ते रेल्वे दितले त्या रेल्वे आता मुखार कसं एक्विशन करतात खबर आहा मुखार मुखार ते कोणाक नाही लागून तो ब्रिज ना म्हणपाचें पयला पाचें आमकां हे सायड येवपा ब्रिज नाका गेटी न्हू येता म्हणपाचें नाल्यार अंडरपास दिवपाची तांदूळ रेल दिवपाची आमी नाल्यार आमकां भितरले म्हणपाचें सांगतालो सांगतालो तुमकां बांदताले तुमी हे सायडी वचपा ते सायडी वचपा हें पूर्ण ना म्हणपाचो आनी चलोन येता म्हणपाचें देव बरें करूं आनी कोणाक कितें सांगपाक सोदता जाल्यार तेणी उलोवपाचें आमदार आमचे मदीं शॉर्टली पावता कोणाक कितें जाल्यार सांगूं शकता अशें कांयच ना सचिन बाब आनी कोणी आसा तेणी उलोवपाक शकता जय बाब कितें उलोवपाक सोदता मला की सगळे आमदाराच्या आतुरतेन रावल्ले आसा वाटेक आनी म्हाका दिसता खंय तरी आमदार आमचे मदीं पावता आमचे मदीं आमचे ऑनरेबल MLA श्री निलेश काब्राल हे पावल्ले आसा हांव मागता बाब किस्तोड्यो पेडण्याचे सरपंच हेसोडलेचे एका आपोवन वेलकम करचें आनी सगळ्यांनी ताळी मारून तेका परतून एकदां एक ग्रँड अशें वेलकम करचें त्या खातीर हांव आमचे मानसीक आमदार निलेश काब्राल एका आमच्या गांवच्या वतीन सगळ्याच्या वतीन असोडलेच्या वाठाराच्या वतीन हांव सदांच चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जेन्ना आमी गोश्ट आमदाराच्या कानान घातली एक उतर आमदार एकूच उतर आशिल्लें की खंय तरी आपूण उक्तीपणान आमचे भितर येता आतां खुबश्या गोश्टी आमी सांगल्यो कित्याक आमदाराच्या कानान घालपाक परतून एकदां स्लायटली एक 5 मिनटाचें ब्रिफींग करता की 2012 मोठ्या उमेदीन आमी सगळ्यांनी निलेश बाब काब्राला निवडून हाडलो आनी खास करून जेन्ना निलेश बाब काब्राल आमदार जावचे पयलीं तेका ह्या गांवचो जो परिचय आहा न्हू तो गांवचो परिचय म्हाका दिसता हांव तेन्ना भुरगो आशिल्लो पयलूच्यान त्या गांवचो परिचय आसा तेका अशें ना की शळवणचो वाठार आनी खंयचो वाठार जो आहा तो वाठार तेका नवदीत ना आमदार जावचे पयलीं भागान आमदारान हांगासर काम केल्लें आसा त्या गांवच्या लोकांक म्हाका दिसता 100च्या खंय तरी 95 तरी लोकांक तो बरे भशेन वळखता आनी सविस्तर म्हायती आमची परस तेका चड खबर आसा म्हणल्यार गांवचो तेका टोपोग्राफी आनी जॉग्राफिकल लोकेशन सांगपा नाका अशें आसा तशें आसा म्हणून पण 2012 जेन्ना आमी तेका उमेदीन निवडून हाडले आनी तेका तेजी पावती म्हणून आमी तेका 2017 निवडून हाडलो आनी 2017 निवडून हाडून सुद्दां तेका परतून 2022 निवडलो आनी म्हाका दिसता एकमेव असो कुडचडीचो आमदार जो 3 टर्म असो हॅट्रीक मारून येयल्ले आसा आनी तेजो श्रेय तुमकांय वयता आमदाराक वयता आनी आमदारान लोकांनी काम केलें आनी जेन्ना पंचायतीच्या बाबतींत जेन्ना उलयता आसतना की आमदारान पंचायतीच्या वाठारांत खुबश्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा सदांच तो पंचायती बरोबर रावल्लो आसा अशें ना की खंय तरी तो पंचायती दुखून खंय तरी कितें केल्लें आसा आनी तेजोच एक प्रायम अशें उदाहरण आमी जेन्ना म्हणटा की जशें हांवें म्हटलें की उदोर सुद्दां की 2016 खंय तरी एक तर कॉमेंटो कंपनी परतून येता खंय तरी एक मल्टी कार्गो हँडलिंग असो एक प्लांट हाडपाक गेलो आमदार खंबीरपणे आमचे मदीं रावलो आनी लोकांचे सहवासान तेन्ना 2017 तो इलेक्शनाक गेलो तेन्ना लोकांक तेणें एकच सांगलें की आपल्या मरणा वयल्यान हो कोणसो वयतलो जरी तो कोणी हाडपाक सोदता आनी तेजीच पावती तेका आमी 2017 दिली आमी कोणाक डगमगना केलें ना आमी परतून तेका कोणाक बळी पडनासतना आमचे मदीं येयल्ले पण आमी कोणाक बळी पडना तुजेर एक विश्वास आसलो आमदाराक आमी हाडलो पण आतां कालांतरान कितें जालें परतून एकदां खंय तरी तेजो जेन्ना आमी फायट मारून एनजीटीन गेले तेका गव्हर्मेंटान आमदारान आमकां फंडींग केलें तेजो सगळ्या गांवचो आभार आसा परतून खंय तरी आयज 2024 आमी पावले आमकां खंय तरी कळ्ळें की पेपरा वयल्यान वाचून लास्ट आमकां पेपरा वयल्यान वाचून कळ्ळें की CRZ आसा कोस्टल रेग्युलेटरी झोन
की ताणें खंय तरी एक अप्रुवल दिला लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी आमकां कारखान्याली येता म्हणून आमी जेन्ना आमदारां म्हणलें गेले सर आमकां जेन्ना कांय म्हणजे परमिशन येवना तें कशें करूंक शकता आमदारान आमकां सहज सांगलें की हेजी एक ती सीआरझेड बॉडी आसता एक इंडिपेंडंट बॉडी तेका हेची सरकाराची मान्यताय आसना तेणें डायरेक्ट कोणी तरी वचून हांव वचून एप्लाय करूंक शकता आनी तें परमिशन घेवंक शकता पूण अशें ना की परमिशन घेवन सगळें आसा जशें आमदार आपल्या आमकां एकच जालें हांवें सरपंच जाल्लो की जसो जो खंबीरपणान तुमचे मदीं उबो राविल्लो तो उबो आपूण सदांच उरतलो आपूण आसो पर्यंत केन्ना हाडपाचें ना आतां जेन्ना ह्यो गोश्टी घडल्यो तेन्ना गोश्टी घडटना आमी आमदाराक रिक्वेस्ट केली की आमकां अशें सदमत येता केन्ना जेन्ना हें डबल ट्रॅकिंग जाल्लें आसता तेन्ना कारणान खंय तरी ही गेट बंद जातली आनी ही गेट बंद जावन लोकांच्या मनाक अशें संदर्भान अशी दृश्टी निर्माण जाता की जेन्ना आमचे वयल्यान हो रस्तो वता त्या रस्त्याचे जेन्ना आमी फायंडिंग्सान गेले तेन्ना अशें कळोन येता की तो रस्तो 25 मिटर रस्तो तसो दाखयलो जाल्यार पूण ओरिजिनली आमकां हांगासर 80 मिटरची वीट मेळटा आमदारान जशें सांगलेल्या कारणान ताका दोंगर आसल्या कारणान ताका ते ड्रास्टिकली कटींग करपाक जाय पडटा म्हणून तो ते तशें घेतला पूण रस्तो 25 मिटर पूण जेन्ना त्या प्लॅनार पळयता ताका 80 मिटर मेळटा पूण लोकांचो असो पळय आमी फाटीच एक मिटींग घेतली 2 दीस पयलीं की लोकांचो आमदाराच्या मतीन नजरेक हाडूंक सोदता की लोकांच्या मतीन अशें जाता की लोक सद्याक अशें म्हणटा सर की हांगासर हें सगळें निर्माण हे गोश्टी जाल्ल्यो जाता अशें ओवर हँडलिंग जाता तेन्ना आमकां हो रस्तो नाका अशें लोकांचे एक संदर्भ निर्माण जाल्ले आसा आनी संदर्भ निर्माण जाल्ले आसा की शेवटी लोक श्रेश्ठ आहा आमी लोकांक जायत सांगलें की लोकांच्या मतीन खंय तरी एक जाल्लें आसा की आमकां हो रस्तो नाका आमी खंय तरी एलसी बंद जाल्यार आमकां गेट निर्माण आसा आमदारान अशें तें नाका करूं नाशिल्लें की गेटीचे खंय तरी वीट गॅप तशें मेळना आशिल्लें आमकां अंडरपास दिवना तेन्ना आमी आमदाराक हाडूनय दाखयलें हांगासर अशें ना की खंय तरी तें निपोवन केल्लें आनी तशें ना पूण आयज लोकांक दिसता की आमकां खंय तरी लोक हांगा रस्तोय नाका म्हणटा आनी गेटी बंद जाल्यार अशें लोकांचें संदर्भ निर्माण जालो कित्याक हेजो ड्रास्टिकली कॉन्सिक्वेन्सीस आयज नाल्यार फाल्यां हे गांवचेर पडटलो आनी गांवचेर पडले कारणान तशेंच सर हांव सांगूंक सोदता की आमी जेन्ना तुमच्या आदाराचे रिपोर्ट काडले त्या रिपोर्टान आमकां अशें फायंडिंग्स मेळटा की तुमकांय खबर आसपाना ही जेटी दाखयनासतना ह्या रिपोर्टान तेणी ही जेटी दाखयल्ली आसा जेटी एक्चुली एक्झिस्टंट जेटी ना आनी जेन्ना आमी लँड आनी ब्रेथ हे हितूंतल्यान अजून वचून एक 5-6 पेजी पयली तेन्ना 5-6 पेजीन हांव अशें निर्माण केता की जो ओर्डरचो गांव आसा तो ओर्डरच्या गांवांत दिना सरकारान खंय तरी 1,17,000 जमीन एक्वायर करून त्या प्रोजेक्टाक घातिल्ली आसा हांगची आमची 28,000 जमीन जी आसा ते आमच्या तिमलाच्या ड्रायव्हराचे सांग तेजे फाटले तेजी 28,000 घेतिल्ली आसा सो आनी जसो की आमकां हातून मेळटा दिसा की लोक भिवपाचें कारण म्हणल्यार 3 लाख पर एनमान तो सांगता 3 मिलियन 30 लॅक्स ओवर हँडलिंग हांगासर करपाक तो सोदता सगळे हांगासर रिपोर्टान वॉटर स्कॅरची भरपूर प्रमाणात तेजी वॉटर युजेज आसा हे सगळे रिपोर्ट्स जेन्ना मेळटा त्या रिपोर्ट्सान पळोवन लोकांचे एक संदर्भ निर्माण जाला एक मनान दुखणी आसा की सरान जे आमकां आमदारान आयज पर्यंत आमकां इतलो हेल्प केला आयज पर्यंत आमच्या आदाराक आनी गांवचे मदीं रावन उबो रावन झुंज मारून ते सगळे उबारले आसा तो परतून एकदां आमकां हे रस्तो जर आयज तो खंय तरी बंद जालो हो जो आरोपी जो जाता तो बंद जालो जाल्यार ह्यो फुडल्यो गोश्टी जावपाना अशी एक लोकांचो संदर्भ निर्माण लोक आयज हे उतराचे ठाम आसा हांव मागता की सरपंचाक कितें आपल्याक सांगपाक सोदता तर आमदाराक कोणी प्रश्न विचारलो तुमी बरे प्रमाणात विचारात कित्याक उक्ती मनान तो येयल्ले आसा अशें जावपा जायना की डिस्कशन करता आसतना खंय तरी तूं आयकून खंय तरी तेजें कन्क्लुजन येवपा जाय आनी जेन्ना कन्क्लुजन येता तेन्ना बरे प्रमाणे तुमी सगळ्यांक विचारपाक शकता हांव पयलीं मागता आमदाराक की सगळ्या विशीं आमी वेलकम केल्ले आसा की आमदारान सादारण गोश्टी आमदाराक सांगिल्ल्यो आसल्यो हेजे बद्दल आमदार उक्ती मला त्याच तुमचे मदीं सांगपायला हांव मानसीक आमदाराक मागता की तेणें लोकांक पयलीं ब्रीफ करच्या लोकांनी तेजे आयकच्या लोकांक कितें प्रश्न आहा जाल्यार एकूच रिक्वेस्ट कोणेच हांगासर अशें उलोवचें ना की जण काय की तें कन्क्लुजन येवपा जाय हे उलोवन ते अर्दवट उरपा जायना टॉपीक हें करपा लागून अर्दवट उरलें तेजें सोल्युशन येना आमदार सरकाराचो घटक तेका घेवन आमकां फुडें वचपा पडटलें तेजे मार्फत करपा पडटलें पूण अशें ना की ते रफ उलोवन करनाकात आमकां नाका हें आमी सगळ्या आमदाराचें आमी कळोवन दिल्लें आसा आमकां कितें जाय तेंय आमदाराक तुमचे वतीन सांगिल्लें आसा पूण तुमकां कोणाक पर्सनल कोणा सांगपा तें सांगचें हेच म्हाजी रिक्वेस्ट आहा हांव मागता आमदाराक की आमदारान आमच्या लोकांक कांयशें ब्रीफ करचें जमलेल्या सगळ्यांक नमस्कार मातसो लेट जालो दिलगिरी व्यक्त करता इतले सांगलेलें मनोजाक 7:15 पावता म्हणून हांवें सांगलें 7:15 पावता म्हणून हांव खंय गेल्लो थंय शिरकलो आनी पयली सुवातेर जो मनोज बाबांनी आमचे सरपंचान सांगला किस्तोरीन सांगला हांव नगो एप्रिहेन्शन अशेंच 2016 जाल्लें आनी फोमेंतो ही कंपनी मॅरीगो ग्रावंड करूंक सोदतालो तेन्ना हांव हे गांवच्या वांगडा ताण पडून रावलो आनी हो प्रोजेक्ट बंद करपाक हांवें खुबशे गोश्टी केल्यो आनी ते हांवें सांगपा नाका
सरपंचाक तांकां सगळ्यांक खबर आनी मागीर तो बंद उडयलो आनी तेजो मागीर पयर 2022 जे इलेक्शन जालें तितून तेणें भरमसाट जे लोकांक पयशे दिवन कोणाक दिले ते तांकां खबर आहा, हांव सांगना आनी म्हजेर बदल हाडपाचो म्हणजे म्हाका काडपाचो प्रयत्न केलो पूण लोकांनी तशें काडपाक दिवना, लोकांनी म्हज्या वांगडा रावलो म्हणून हांव थर्ड टायम येयलो. एक क्लियर हांव एक सांगूंक सोदता की ह्यो गोश्टी हे गांवांत जावपाक जायना. हांव तुमच्या वांगडा आसा. मदें मदें इशू येता. पयरचो इशू जेन्ना म्हाका खबर नाशिल्लो हो जेटीचो इशू, हो जेटीचो इशू जो सांगला आतां हांवें तांकां गायड करून तांकां लेटर दिवन हांवें फोन करून रोखडे 1-2 दिसांनी तांकां पेपर दिल्या. आमी खूब पेपर उरला. एक्चुअली तांकां सांगलें मागीर करया म्हूण मिटींग, कित्याक पयलीं सगळे पेपर हाडपाक जाय जे पर्यंत आमकां खबर ना कशें उलोवपाचें. आतां CSRचेकूच हाडल्या, डेप्युटी कलेक्टरचेकूच पेपर हाडल्या, तशें SEIA, SECC, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड खुबशे पेपर आमी दिल्या. ते हाडटरी तेजे व्यवस्थीत जे रॉंग कमींग जे दाखयला अशें तेणें म्हटलें. हांवें वाचूंक ना कित्याक कालूच हाडलें, म्हाका दाखोवपाक तांकां टायम मेळना. हांवें तांकां सांगलेलें की सगळे पेपर हाडून तेजे स्टडी करून आनी कसो उपाय काडपाक मेळटा ही हांगा जावपाक जायना. एक लक्षांत दवरपाक जाय की हांव तुमच्या वांगडा आसा आनी हें जावपाक जायना, हें म्हज्या मनान आसा आनी जावचें ना. पूण बेश्टें तोंडान सांगलें म्हूण जावचें ना. तोंडान आमी खूब सांगता, हेजे पयलीं तोंडान सांगून हांवें फाटल्यान रावन हांवें करून दाखयल्लें आहा आनी हेजे मुखार हांव करून दाखयल्लो. हांव इतलें सांगता तुमकां सगळ्यांक जमलेल्याक ह्यो गोश्टी जावच्यो ना. म्हाका पेपर वर्क पयलीं हें करून परतून तुमकां जमयता आनी आमी कशे फुडें वयतले हें बंद करपाक तें सांगतलो. बेश्टे अर्दे कुटे पेपर घेतले आनी तांकां सांगलें अशें जावचें ना. पूण म्हाका रिक्वेस्ट आहा, मनोजाकूय सांगलें, ताका सांगलें बाबा म्हाका एक 4 दीस दी. पेपर आतां एप्लाय केला, सरपंचाक सांगलें तेज्या नांवार एप्लाय कर, 3 दिसां भितर ताका दिले 2. आतां तेणें काल एप्लाय केला, आज मेळोना, फुडल्या विकाक मेळटले आनी सगळे व्यवस्थीत पेपर जावन तेजे स्टडी करून आमी एक मनान आसा की पंचायत आमी तुमच्या वांगडा आसा. हो प्रोजेक्ट आमी कसोच जावपाक दिवचो ना. हें तकलेन घाला. पूण परतून तुमकां त्रास करतलो केन्ना हे जे आज मनोजान सांगलां की जेटी दाखोवन रॉंग दाखोवन अशें कमिशन घाल्ल्या ते कंपनीचेर एक्शन घेवंक पडटली. तेन्ना तुमचो सपोर्ट जाय पडटलो. अशें रॉंग दाखोवन अशें जर केल्लें आसा जाल्यार तुमचो सपोर्ट असो तुमी येयल्ले आहा तर परतून येवंक पडटलें. सो आज इतलें सांगता कित्याक हांवें हे स्टडी करनासतना हांवें सांगप म्हणजे चुकीचें. स्टडी करून टोटल डॉक्युमेंट हाडून जे हांवें सांगलां तांकां सरपंचाक बरयल्या, सरपंचान काल इनवायट केल्या. एक फुडल्या विकाक मेळटलो, तेजे फुडल्या विकाक हांव सांगून परतून हांवें एकदां कितें तेणी रॉंग केलां वीथ डॉक्युमेंटरी प्रूफ, कितें तेणें लिपयलां, कितें हें केलां, हें सगळें हांव स्टडी करून परतून तुमकां मे बी हे फुडल्या विकाक आमकां पेपर वतले तेजे फुडल्या मिटींग परतून मिटींग दवरून तेन्ना आमी कसो प्रोसिजर घेवन फुडें हें बंद करपाक जाय हें तुमच्या वांगडा आसतलो. सारको डिटेल प्रोसिजर येता, एडवोकेट अपॉयंट करपाक जाय आनी कोण करपाक जाय, हे सगळ्यो गोश्टी आमी पंचायतीन आमी बसून करतले. इतलें आश्वासन तुमकां दिता. एकूच लक्षांत हाडटा की हांव 2012 निवडून येयला. तुमीच हाडला म्हाका 2012 आनी हांवें आयकलां कितें गोश्टी जाल्यो ते म्हाका खबर ना. पूण म्हाका काल कोणे तरी सांगलें 2011 कितें तरी कसली तरी कमिशनां दिल्ली म्हणून. हांव ती चवकशी करून ते पेपर हाडटलो. हे सगळे गोश्टी जेन्ना म्हाका कामार पडला, कित्याक 2012 निवडून येयलो सगळ्याक आपल्याक कळटा अशें ना. 2011 गोश्टी थोड्यो जाल्यो तेन्ना हांव नाशिल्लो. म्हणजे 2007 येयल्लो म्हणजे 11 सगळ्या गांवच्या लोकांक खबर आशिल्लें 2011-12. तेन्नाय हांव नाशिल्लो. तेय पेपर हांव सोदून काडटा आनी मागीर तुमच्या फुडल्यान दवरता कोण रिस्पॉन्सिबल, कोणें कितें केलें, कशें कितें जालें आनी हे सगळे फुडें कशें गेले हें सगळें दाखयता. सो म्हाका एक रिक्वेस्ट आहा, हांव तुमच्या वांगडा आहा, ठाणपणान आसा, म्हाका कोण कांय करूं शकना, हांव बिंदास भोंवता. म्हजें एकूच लक्षांत दवरपाक जाय, विश्वास आमचेर दवरा. हांव करपाक दिवचो ना, करपाक दिवचो इतलें सांगता. आनी परतून फुडले वीक सोडून तेजे फुडल्या विकाक हांव डेट मनोजाक सांगता तेन्ना वीथ प्रूफ म्हणजे तेणी कितें फोडोवन दाखयलें, कशें हें दाखयलें, कितें जालें हें सगळें डॉक्युमेंटेशन हाडून दाखयता. इतलें सांगता आनी काय सांगता. नाका मायक नाका गरज ना. 2012 डबल ट्रॅकिंगाचं काम चालू जालें. 2014-15 म्हळ्यार डबल ट्रॅकिंग शाळवणाच्यान जालें. आमकां शाळवणां कितले शाळवणां धरून ते कोपरेमडेर धरून ते इतले लोक आसात. आमकां 2 रेल्वे गेट लागतात. ह्या सायडीन गेल्यार रेल्वे गेट लागतात, त्या सायडीन गेल्यार रेल्वे गेट लागतात. तुम्ही 2012 साल आमदार आहात. त्याच्या पयलीं बीन तुम्ही आमदार एक्टींग नाल्या पासून तेन्नाय तुम्ही आसले. 2012 डबल ट्रॅकिंग जालें. डबल ट्रॅकिंग जावन अजून पर्यंत आमकां ओआरबीजी ना, अंडरपास ना. हे कित्याक करपाक शकले ना पंचायत आनी तुमी? पंचायत सरपंच आहात, तुमी आहात. आज पर्यंत कित्याक करपाक शकले ना? कोणी बरें ना जाल्यार वाटेर रावन अटॅक करून मारता. कितले लोक मेले आनी आमदारान हे केलें तें केलें म्हणटा. 3 फावटी निवडून 2012 तो लाडीस घेवन भोवलो.
डबल ट्रॅकांतल्यान तूं 3 फावटी शळवणच्यान तूं भोंवलो असो ट्रॅकांतल्यान कुर्चाड्यार करमाळे 2.5 हें आहा अंडरपास करपा मेळना आसलो काल वचून हांव पळोवन येयला थंय एक अंडरपास 800 मिटर्स यो मुखार यो फ्लाय ओव्हरब्रिज ट्रक वचपाक परत 900 मिटर यो तुळशी मावशे घराडेन थंयच्या दुकाना कडच्यान परत स्कुटर वचपाक परत 900 मिटर यो मारुती तेगे दारांतल्यान परत अंडरपास आनी आमकां शळवणकारां एकूण खमा म्हळ्यार आमच्याक चड पॉप्युलेशन आहा तितली गाड आमच्या कोपरेमेटेर धरून ते ह्या भुरग्यांक कोणाक कितें जाल्लें खंयच्यान वचपाचें या तुमकां आमी सांगप या तुमकां आमी आतां 3 फावटी निवडून येवन आमदार आनी सरपंच हें आमी हांगा सांगप तुमकां आनी सगळें काम तुमी केलें म्हणटा कितें केलें शळवणकारा खातीर झाले आता हांव सांगू 2016 तुमी सांगलेलें आपूण कोलशा आपल्या 2016 सर सांगतो पळय आय एम नॉट क्रिटिसायझिंग यू सांग बरं फॅक्ट इज फॅक्ट कोणें सांगो न्ही कितले लोक मेले पयर सुद्दां आमगे देवगिना अटॅक केलो वचपा ताका लेट जालो गेट पडली मेलो नाजाल्यार आनी एकांचे आमी म्हणटात पूण एका मनशाक टायम येयलो अशे कितले लोक आमगे सोंपले आनी तुमी म्हणटा कितें शळवणा खातीर हें केलां तें केलां आमची परिस्थिती पळया कशी जगता ती आमी हे 3 फावटी निवडून येवन हें काम आज आमगे शळवणच्यान सगळे गार्बेजी गाडी वयतात GA08 येता GA06 येता GA03 येता कितले गार्बेजी गाडी येतात सेवेज ट्रिटमेंट प्लांट आमकां शळवणाक सगळे न्हंयतल्यान सोडपा ना तुमी हात वचोन थंय पळया शिरोड्या सगळे न्हंयतल्यान सोडटात विका एक फावट पूण न्हंयतल्यान सोडटात सेवेजीचे तूं PWD मिनिस्टरला विन्सीन तुका 4 फावटी गेलो थंय विन्सी वेगस भो आमगेलो बाणावले आमदार हा कोण तो 4 फावटी PWD मिनिस्टर आसून तुका वेल तेणें हांवें बायट पळयली तुगेली कित्याक तुमी डायरेक्ट सोडटा म्हणून आनी सेवेज ट्रिटमेंट मांड हांगा आमची न्हंय झाले उलयलो आणि हांव म्हणटा तूं काय काम केलें ना म्हणून काम बरें केलां पूण आमचे खातीर आतां इतले लोकांक सांगो न्ही ओव्हरब्रिज आहा अंडरपास आहा आमकां एवरी 10 मिनिट्स एक ट्रेन येता अशें उलयलें आमी वायट सगळे म्हणटा हांव उलयलें जाल्यार म्हाका ट्रान्सफर मारतलो कोण उलयलें जाल्यार आपल्या चेड्या कामां लायना मागीर तुवें चेड्याक कामां लावना आनी म्हाका तूं ट्रान्सफर मारूंक शकना म्हणून हांव डायरेक्ट उलयता आमी तुका मत मारला शळवणकारान मत मारला तुमकां कितें आमकां अंडरपास ओव्हरब्रिज ना आमचे शळवणा वरवीं तो निवडून येयलो रे म्हणजे केस सुद्दां घालतो आतां झाले उलयलो आता ऐकता आणि उरला कितें उलोवपाचें आणि काय उरला मागेले हेजे सांग आता हेजे सांग आणि कोणाचें कितें वागला मागेले एकल्या म्हाका एकल्या अंडरपास आयो रॉंग उलयला हांव पयर हो इश्यू येयला कित्याक लागून खबर आहा पयर 24 तारखेक ग्रामसभा आसली आनी फेलिक्सान थंय क्वेशन घातलो की आमगे हांगसर लोडिंग अनलोडिंग जेटी येता म्हणून जाल्यार हेराल्डाचेर एक खंय तरी न्यूज येयल्लो की हांगसर अशें अशें येता आनी कितें म्हणून घातलां की केपें तालुका आनी सांगे तालुका घाल म्हणून सकल ब्रीफ आहा शळवणा म्हणून ताका लागून वायदा जेन्ना सरपंचाक विचारलें की बाबा हेजेर तुमी कितें घालना सरपंचान सांगलें वी आर नॉट अवेर आमकां कांय खबर ना सरपंचान सांगलें आपल्याक कांय खबर ना म्हणून सरपंचाक कांय खबर ना जाल्यार आमदाराक कितें खबर आसतलें न्हू ताकाय कांय खबर ना एक एक फावट जाता की कांय खबर नासतना बीन आतां सगळे गुगल हें करून करतात आमदार सांगता बीन बरोबर आसा ना न्हू तांकांय बीन एक फावट पूण आमदारान 2016 सांगलें पणजी बस करून हांवूय गेल्लो पोल्युशन कंट्रोल पळय तेन्ना आमदारान सांगलें आपल्या मड्या वयल्यान कळशी येतो म्हणून जाल्यार इतली सांगून बसून तोच आमदार आसा जाल्यार परत कळशी शळवणा कशी येता सारकें न्हू सर तुवें सांगना आपल्या मड्या वयल्यान कळशी येतो म्हणून हाताय सांगलं बरं हा जाल्यार परत गुवान 2014च्या घडी आता सांगला आता 2 मिनिटां परत गुवान हो शळवणाचो कळशी कित्याक येता तूंच आमदार आहा आमी बी सांगले ते मनी सांगात झाले आता उलोव पळय संदीप तुवें कितें सांगला हांवें आत्ताच पयलीं चालू करचे पयलीं सांगला की जे पर्यंत हांव आसा ह्यो गोश्टी जावच्यो ना म्हण कश्योच आनी हांव ठाणपणान तेजेर आसा आनी तोंडान उलयलो म्हणनी हांवें खूब केलो जे फाटल्यान आतां कितें जाता सगळ्यो म्हाका खबर आसता तांकां खबर आसना आमकां खबर नासल्या गोश्टी खूब चलता आनी तेन्ना ही आमकां खबर नाशिल्ली गोश्ट आतां ते पेपर हाडपाचो विचार मरे काल 2 दिसांनी ताका पेपर दिवपाक लायले आज काल आनी एक लेटर येयला
सो हांवें सांगलां क्लियर की हांव तुमचे वांगडा आसा, तेन्नाय सांगलां आतांय सांगता, हांगा हें जावचेंच ना. तेजे वयर कितें आतां पळय आमदार जातली, नो डावट आमदार जातली, सगळ्याचे दोदो एकूच आमदार आसता. ते वायट बरें कितें जाल्यार बोटां दाखोवपाक सोंपी, नो डावट. तेजेर हांव काय म्हणना, पूण हांवें ल्हानपणान तुवें विचारचे पयलीं सांगलां की म्हजे मेल्ल्या मोडाचेर म्हाका खबर का तूं उलयलो न्ही, आतां म्हाका खबर करूं. सो आतां हें जावचें ना. तेजे खातीर हांव ऑलरेडी सांगलां कशें आहा, तेजे फुडल्या विकाक मिटींग पोतून धरून कशें करतले ते हांव सांगता म्हणटा. तो विशय एक जालो. दुसरो विशय तुवें पळय सांगले पळय 2012 डबल ट्रॅकिंग जावना. हे पयलीं लक्षांत दवरचें. थोड्यो गोश्टी आमकां समजोवपाक जाय. 2012 जेन्ना हांगा पयलीं निवडून येयलो पळय, म्हाका ओव्हरब्रीज करपाक जाय आसलो हांगा, कित्याक तेन्ना डबल ट्रॅकिंग नाशिल्लें. डबल ट्रॅकिंग जालो 2015 नंतर, म्हणजे 15-16 अशें चालू जाला डबल ट्रॅकिंग. पूण हो ब्रीज जो आसा न्ही, दोन भशेची कंपनी आहा. एक RVNL रेल्वे विकास निगम लिमिटेड आणि एक साऊथ वेस्टर्न रेल्वे लिमिटेड, म्हणजे साऊथ वेस्टर्न जी आता चालू आसा पळय. सो पयलो जो प्रपोजल जो हांगा ओव्हरब्रीज, कित्याक हांगा लोकांक त्रास जाताले, गाडयो जेन्ना मायनींग चालू जालें, गाडयेच्यो लायनी लागतले, थंय पासून वयताल्यो. सो तेन्ना प्रपोजल साऊथ वेस्टर्न रेल्वे कडेन हांवें मांडलेलो. तसो हो एक मांडलेलो आणि शिरफोड भागान जे अंडरपास एक केल्लो पळय, तो दोन्ही प्रपोजल साऊथ वेस्टर्न रेल्वे कडेन मागलेलो आनी ताका मान्यताय दिवन मुद्दम रेल्वे म्हणजे ती साऊथ झोनल युजर्स कमिटी म्हणून हुबली मिटींग जाता. आमदार 2 जाण आमदार गोंयचे ते मिटिंगेक आसता. तितून हांवें CMक तेन्ना रिक्वेस्ट करून हांव मुद्दम ते मिटिंगेक जावपाक जाय म्हणून मेंबर जालो. म्हाका काय हुबली वचपाक ते रस्ते बरे ना, पूण हांव आमचे वाठारांत ते सगळी गोश्टी जावपाक जाय म्हणून हांव मेंबर जालो. आनी तेन्ना दोनी हांगाचो ओव्हरब्रीज आणि शिरफोडाचो अंडरपास एक सिंगल हो पास करून घेतलो. आतां हितून कितें जालें, इन द मीन टायम जेन्ना हे पास करून घेतले, रेल्वे बोर्डान जेन्ना पास, रेल्वे बोर्ड म्हणल्यार हो न्ही, रेल्वे बोर्ड म्हणल्यार दिल्ली तेणे पास करून हांव तुका जाल्यार सगळे पेपर दाखयता, माझ्या फुडें जाणां ताका दाखयता, तेणे पास करून दिलं. इन द मीन टायम डबल ट्रॅक जालें 2016 हे काम चालू जावचे पयलीं. आनी 2016 जेन्ना डबल ट्रॅक जाले पळय, तुवें आतां एक गोश्टी सांगल्या पळय, आतां 2 व्हिलर ओव्हरपास केल्या, कामराल अंडरपास केला, तेन्ना हे RVNL केलें. RVNL रेल्वे विकास निगम लिमिटेड जेका काम दिलें डबल ट्रॅकाक. पूण डुप्लिकेशन काम जायना गव्हर्मेंटान. डुप्लिकेशन काम म्हणल्यार साऊथ वेस्टर्न रेल्वेन खंयची काम घेतलां ते RVNL करूंक शकना. म्हाजे एक मिटिंगाची रिकॉर्ड तुका दाखयता. हांव मिटींग अटेंड करतालो, एवरी टायम हो इश्यू येतालो, हांव तुका दाखयता, हाडून दाखयता. आनी तितून भितर हो जो तांकां सांगलें तुमी आतां हो करना ब्रीज, हो ओव्हरब्रीज करना, तो एका म्हणटा 17 आनी ताका म्हणटा 17A, हे तुमी करना, लोकांक त्रास जाता आनी तुमी करपाक जाय. साऊथ वेस्टर्न रेल्वेन करतात म्हणून रिकॉर्ड आसा म्हजे कडेन, म्हणजे करतात पयर आतां 17A तेय करूंक सोदताले. फाटीं म्हाका थंयच्या गांवच्या लोकांनी व्हरून तो दुसरो रस्तो दाखयलो 17A खंय करपाक. तो आतां RVNL घेतलो. हो अजूनय साऊथ वेस्टर्न रेल्वे कडेन आसा. हांव तुका दाखयता. 2 भशेचे जाता. एक कन्सेंट दिता, म्हणजे कोण भाटकार पयलीं एक्विजिशन 2012 पयलीं सरकाराक जाय तशें एक्वायर करूंक मेळटलें स्टेट गव्हर्मेंटीक. आतां स्टेट गव्हर्मेंटाक 2013 1 जानेवारी 2013 कायदो बदल हाडला आनी ताका कन्सेंट जाय पडटा ओनराचें. आतां हितून भितर कन्सेंट जर दिना जाल्यार एक्विजिशन जायना. जायता खंयचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कायद्या भितर नॅशनल हायवे एक्ट, रेल्वे एक्ट, हे 3-4 एक्ट जे आसा तांकां कन्सेंटाची गरज ना. पूण स्टेट जेन्ना खंयचें काम करता, स्टेटीन जर खंयचो रस्तो करता आनी कितें करता जाल्यार कन्सेंट टायमार एक्विजिशन करूंक पडटा. आतां हे इनिशियली तेणी साऊथ वेस्टर्न रेल्वे कितें आसता, 2 भशेचे आसता. कन्सेंट जर दिलो ताका न्यू एक्ट लागता. न्यू एक्टा भितर तांकां पयशे जे आसा 3 टायम वता जाग्याचे कन्सेंटाचेर. आनी एक्ट लायलो जाल्यार ताका ते 4 रुपयान 5 रुपयान वता. कोणाचो जागो जावं तो म्हजो जावं, तुजो जावं, कोणाचो जावं. एक्विजिशना आमी प्रयत्न करता. जशें आतां पळय फायर स्टेशना कडेन हांवें आतां न्यू रस्तो करपाक चालू केला, तूं सांगता ते भशेन तो आतां चालू आसा, म्हणजे डायरेक्ट अंडरपासाक वचपाक. तांकां रेल्वे एक्टान घातलेले, हांवें बदल हाडून तांकां पयशे चड मेळपाक जाय म्हणून ताका कन्सेंट म्हजे हाडले. अशें करून ह्यो गोश्टी हांव ना म्हणना. 2012ची खबर न्ही, खबर टायम 2015. आतां तुवें विचारलो म्हूण सांगता. आतां हो फुडें गेल्लो प्रपोजल आसा, 17A फुडें गेला आनी हो 17A फुडें गेला. तूं म्हणटा तें सारकें डिले जाला ते बेगीन जावपाक जाय आनी हांव ताका फॉलोअप करता. इवन तुमी ही मिटींग जावचे पयलीं 8 दीस पयलीं हांवें तांकां डेप्युटी कलेक्टर तेकडे मिटींग घेतल्या. लेट जाला आनी आतां तेणी रेल्वे एक्टान कित्याक सगळे कन्सेंट दिना करपाक, म्हणजे कन्सेंट म्हणल्यार दिना, आपण जागो दिता, पयशे घेता. जे कोणाक दिल्या पळय ताका दितले. दुसरो आतां एक्विजिशन रेल्वे एक्टान जातलो, म्हणजे बॅलन्स थोडोसो एरिया हांव तुका डिटेल जाल्यार ताका शेअर करता, कितलो कोणें कन्सेंट दिला, कोणें कन्सेंट दिवना. आनी कन्सेंट दितरी
तो ब्रिज आम्ही चालू करतो. म्हणजे माझ्या अंदाजान मागे कितें म्हणपाचें, कुर्चडे आमदार तुमी 3 फावट निवडून येयले. ही सगळी येणया कुर्चडेक पडटा. कुर्चडेकारां करमाळे आनी हे आनी तांकां तर 3 ब्रिज मेळटा. तुवें 3 बांदले. तुवें पयलीं एक आसलो मेन ब्रिज पयलीं आसलो आनी तुगे टायमाक तुवें 2 अंडरपास आनी एक लोखंडी आनी तो तेजे पयलीं तो आमगेलो इश्ट केपें फुडें आसलो तो खामालो वचपा तोय पयलीं बांदलो रेल्वेन. तुगे टायमाक तुवें कुर्चड्यार 3 बांदले. शळवणा एकूय मेळना काय म्हण तुका सांगलें न्ही तुका. हो क्वेश्चन म्हाका हांवें सांगलें न्ही पळय 2 एजन्सी असता. तुम्ही सांगता ते सगळे बरोबर प्रोसिजर लागता सगळे लागता. हांव सांग 100% एग्री आहा की ताका मिटींग घेवपा पडटा, प्रोसिजर लागता, हुबळी वचपा पडटा, दिल्ली वचपा पडटा, सिकंदरा. कुर्चडे एरियाक 800 मिटर्साचेर तर 800 मिटराचेर तूं 3 बांदपाक शकता जाल्यार शळवणा एकूय बांदपाक शकना. हो म्हगे क्वेश्चन. सांगलें डिफिकल्टी तुका. आनी साऊथ वेस्टर्न रेल्वे आतां म्हागे इतलेंच की आतां तरी सांगलो म्हणून तरी मातशें जाता तितले बेगीन तुवें बांदून दिवचो. करून घेता. पळस आमगे हांगा हाडनाका. हांव करून घेता. पळस आमगे हांगा हाडनाका. हांव करून घेता. हांव करून घेता. जालें. हांव करून घेता. अंडरपास कितें ओव्हरब्रिज ना अंडरपास जाला फिजिबिलिटी आमी पयली वर्स पळय तुका ते खंय इवन चांद्रा म्हाका वयलो 2 ग्रामसभेक 3 ग्रामसभेक बीन तुमी आसतना चांदोरचो तुमी आसतना जाला. तूं समज ह्या सगळें जाता आनी फक्त शळवणाक जायना. जाता रे हांव करून दिता न्ही. इशू कितें जालें की तो रेल्वेचो प्रपोजल साऊथ वेस्टर्न रेल्वे आनी आरव्हीएनएल 2 एजन्सी सेपरेट डुप्लिकेशन काम जायना म्हूण हो त्रास जाले. तो जर हांव पयलीं घेवन आसलो ना हांवें म्हणलें जावन जातालो पण आतां हांव करून घेता फॉलोअप चालू पंचायती बीन आहा तेंकाय बीन. सांगला पण आतां जाता. एक्झिस्टींग जे पयलीं प्रपोजल आशिल्ले पळय तशें जातलें चडावाचेर आनी कशें तेका डिस्कार्ड कर आणि लोक मेल्या कोता येतात हार्ट अटॅक जाय तो ना लोक मेला ऑलरेडी फिजिकली चोडू मनशां चलोन येवपा तेची रस्त्यान ते जाग्यार जो एक्झिस्टींग रेल्वे गेट आहा एलिवेशन जायना आनी ती घरां सायडीन लेफ्टाक आनी रायटाक म्हणजे तेच्या सायडीन तो एलिवेशन जायना. सो तेका फिजिबिलिटी जो आसा तो खंयचो फिजिबिलिटी आसा तो रस्तो पयला. हांवें म्हाका जाय म्हणून करूं ना रेल्वेन केला फिजिबिलिटी. एक्झिस्टींग म्हाकाय बरें आसतलें की एक्झिस्टींग रेल्वे ताका वयर वचपाक सो ते लेफ्टाक रायटाक घरां आसा पूण तो एक्विशन जायना घरां म्हणून करपाची लोकांची तशें हांव करूं शकना. जे ओपन स्पेस आहा तितून भितर जो तूं सांगता पळय संदीप तो जातलो तसो जातलो ओपन स्पेस कळ्ळें तुका. ती मुखार करून जातलो ते रेल्वेन तेंगे यार्ड घालो ते तीन करून जातलो. जस्ट 40 मीटरसाचे 3 टनल आहा भितर. सांगलें न्ही आतां हांव सांगता कित्याक जालें सांगता मरे पळय आतां अशेंच करून चांद्रा जाताले. हांवें ते वचून तांकां आज तांकां त्रास जायना. 2 अंडरपास बांदल्या एक तुजो तारे कॉलेजी कडेन आनी एक सेलावली. तिची परिस्थिती पळय ते लोकांक वचपाक मेळना तेच लोक गाडये मारता. तूं म्हाका सांगपाची गरज ना. आमी टेक्निकली सावंड आहा खंय सारकें बांदपाक मेळटा ते बांदतले. तूं सांगून मेकळो जालो फाल्यां हांवें सांगूना म्हणटलो. आमी टेक्निकली बांदपाक जाय. तूं वचून पळय कार्य कॉलेजी कडेन रस्त्यार तेका यूजूय करून मेळना पावसान 4 म्हयने. तुजे सेलावली बोवाड मारता. कशें बांदपाचें आहा तें आमकां तकली आहा. लोकां खातीर बांदता तुका एकट्या म्हाका एकट्या खातीर बांदना. सो जे फिजिबिलिटी आहा आनी जे टेक्निकली फिजिबल आहा ते बांदतले. ते आर काय हांव ऐकलो म्हाका 1 मिनीट जालो तुगे जालें. तूं आतां इतली पळय क्लियरिटी सांगता न्हू. तूं आतां उतर म्हणटा हांवूय उतर सांगता. तुजी पळय कॉमन इंटेन्शन आहा तुगे गिल्टी मायंड आसा न्हू. हो क्लियर हो ब्रिज हाडटा तूं त्या मिनरा आनी ते कॉपरेटा हाडपाक सोदता. हांव मेल्या पदार्थ फाल्यां पूण हो तूं फिचर तुगे हो कॉन्शियस आहा.
कितलोय तू नाव सांग प्रायोरिटी मिनेरल नाव सांग ना मिनारा सांगा तुका कॉपरेट कोण जाऊ खंयच्यान सांग मरे होतो हय आसा ती नाका त्या दिवशी राव रे त्याने किती म्हटला राव रे अरे तो उलयता ना राव असा राहून गेला तो उलयता ना रे हांव सांगतो का अरे तो म्हणजे इलेक्शन घाता आणि इलेक्शन हांव कितें शिपडी घातल्या बोकानो अरे एलिगेशन कितें आमकां तू सांग अरे मुगे भुरगे म्हाका आतां जाताय बाबा भरले कितें काम कोळशाचें तेका हांव जाता आणि तुका कितें विचारला तू आता एलिगेशन घायला म्हणजे सगळ्यांचेर कितले लोक तू कितें सांगिल्ले हांव कोणा मिनेरा खातीर कोण तें सांगून म्हाका मिरर आनी दाखयलो बूक कितें तू आता तू एलिगेशन सगळं लोकांना उलोवपा लायला पण तो उलयला साहेब अरे बरं उलोवं नका तुका केले टार्गेट कोणाका बरं हांव ताका त्याने एलिगेशन म्हणजे काय माझ्या टार्गेट करपाचें ना म्हणजे माझ्या एलिगेशन आता हांव मिनेरा पडा मार्फत उलयलो न्हू पूण मागीर अरे एक मिनिट लोक भायली ती लोकां भायर मोटामोटी पुस्तकां वतले बांगलो वतले खंय तरी आयज प्रोजेक्टा प्रमाणे पोल दिसता की खंय तरी हांगा हे जाता तेजो कॉन्सिक्वेन्सीस हे रोडाचो खंय तरी तेजेर इम्पॅक्ट पडटा म्हणून लोकांक तुका सगळे गोष्टीक आमी वेलकम तूं करताले बरोबर आसा पूण हेजो आयज इफेक्ट खंय तरी ते रोडान जावन ते थंय पावता अशी लोकांची मदीं काय प्रिव्हेन्शन डिमांड अशी मनाक क्रिएट जाला की हो रोड थंयसर कन्वर्ट जावन आयज नाल्या फुडें हे गोष्टी निर्माण जातल्यो हेच लोकांची मती आसा म्हणून तुका रोड लोक हो रस्तो हांगासर नाका म्हणटा इतलेंच तेंचे जेन्ना आमी ह्या पेपरांतल्यान गेले तेन्ना आतां जी जेटी येता ती जेटी सारकी फाब्यानाल्या घरा मुखारल्यान येता दुसरी येता जेटी आमगेलो कामिला घरा मुखारल्यान येता आणि जो आमी पेपर वर्क पळयला त्या प्रमाणे जे स्टॅक आहा फाब्याना घर फाटल्यान जाता आणि कामिला घरा मुखारल्यान जाता सो लोक सगळोच एक भाशेन हे जाल्लो आहा म्हळ्यार पिसारल्या भाशेन जाल्लो आहा की हे येत तें कितें परीश बाब तुवें सांगलें तें सगळें सारकें हे म्हाका आतां हांवें सांगिल्लें ना रे हांव करपाक दिना म्हणून सांगिल्लें तुमी सगळे आसपास आतां सांगून तूं तरी करता न्ही आतां फेलिसा सांगता मरे हांवें क्लियर कट सांगलां अरे हांव जे करून हांगा आसा जेटी जावपाक दिवचो ना जेटी जावपाक ही खबर तू खबर बाकी दिवस बांधले कुडचेडा बांधले खांडी 3 झाले किती मीटर बांधले ते बांधले ते फ्लाय रेल्वे मोटरसायकल रेल्वे तो फायर स्टेशनाकडे तो बांधले कांबराळे केले आता केले शिरफळा फोलेन बांधला अंडरपास कितली रुंदी कितली रुंदी 2 उलोवपा दिवपाचें ना कितें आपयला तुम्ही उलयतले काय वयता म्हणजे तुम्ही आता तुम्ही सांगता पळय म्हणजे हांव कितें तरी तो तेणे फेब्रियान सांगून सोडले अरे फेब्रियान सांगून सोडले की हांवें खंय मिनेरा करता हांवें जाल्यार खंयची मिनेरा करतालो पळय राव रे हांव सांगता मिनेरा जर करतालो न्ही जाल्यार ते मेरीगो रावंड हांव फोन उडय नासलो पोरच्या इलेक्शनान फॉर्मेन तर म्हणजे पयशे म्हणले आनी कोण गेले ते हांगा तेणी खबर आहा ते म्हाका सांगपाची गरज ना कळ्ळें तुका पूण हांव लोकांक वांगडा हांव करपाक दिवचो ना म्हणजे ताण पडा म्हाका म्हज्या डिसिजन खबर आहा हें हांव सांगता तुका आनी हांव इतलें सांगता हांव हिंगा त्यो जेटी करपाक दिवचो ना आतां तोंडार पळय जे तोंडान सांगले म्हणना ताका पेपर वर्क तेणी कसो केला पळय तो पेपर वर्क फॉल्टी दाखोवन तो पेपर वर्क कॅन्सल करून घेवपाक जाय म्हणजे हांवें सांगलें म्हणजे शिपडी करून सगळें दवरना तेका हांवें ताका सांगलां आयकलें सांगलें मागीर करुया म्हण हेणें सांगलें आतां करुया म्हण हांव सगळे पेपर हाडपाक लायले ताका पेपर हाडटरी हांवें तुका सांगलां मरे पयलीं सांगलां फुडल्या विकांनी तेजे फुडल्या विका येतलो म्हण आनी तुका दाखयता तेणी कितें चुकी केल्या त्यो सारक्यो सगळे कडेन पेपर हाडून आनी कशें बंद उडोवपा तेंय दाखयता म्हाका कॅपॅसिटी आहा बंद उडोवपाची बंद उडयता म्हणजे बंद उडयता हांव पयलो आसतलो हिंगा आसूं हांव उलयना आतां कितें उलयलां खूब उलोवपाचें पडटा ह्या गांवांत
हांव कितले वर्सां पयलें ह्या गांवांत कितें जाल्लें हांव इलेक्शनाक पडलो तेंय तुका खबर आहा हांव कितको न्हिदलो तेंय तुका खबर आहा म्हजेर तो फाबियान टिका करता पळय ते टिका करपाची गरज ना म्हजेर आनी हांव कोणाच्या बोकान वचपाचो मनीस न्ही अरे म्हजो हांवें एक सांगला हांव तुमच्या वांगडा आहा आनी जेटी बांदपाक दिवचो ना म्हण आनी सांगू तेजे वयर आतां हेका तोंडाक घालूंक जायना हेका पेपर वर्क करपाक जाय हे सगळे कॅन्सील करून घेवपाक जाय सो तेजे वांगडा तुमी सगळे आसपाक जाय फुडें हांवें पयला फुडें गेलो आनी फाटल्यान कोण आसता मागीर 2016 उडा सांग तुका चल हांव इतलें जाता सोड ना हांव पोचून फुडल्या विका सोडून पयल्या मरे तेगे फुडल्या विका हांव परतून येता तांकां रेका धाडटा आनी तेणी कंपनीन ज्यो गोश्टी रॉंग केल्या ते तुमच्या लोकां फुडें हाडटा एक आनी तेजो फुडलो प्रोसिजर कसो कॅन्सील करपाक जाय तो प्रोसिजर चालू करता आनी फॉलोअप हांव तुमकां 100% विश्वास दिता 100% अश्युरन्स दिता जे सगळे ते केला पळय कशें कॅन्सील करपाक जाय कितलोच टायम लागू कितलोच पयसो लागू तो कॅन्सील करून घेतलो विश्वास दवरा म्हणजे कितलो सांगता काय ना जायना वो आनी कितें जायना तुमकां कॉन्फिडन्स घेवन जेन्ना तुमची गरज पडटा पळय तुमकां व्हरतलो हेजे पयलीं तुमी येयल्या बॅरिकेड वांगडा तुमी येयल्या 3-4 बसी करून येयल्या आतां तुमकां येवपाक पडटलें आतां तुमी येवपाक जाय तुका उलोवपाक कित्याक गरजेचें सांगू आमी तुका 15 वर्सां 17 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट 17 वर्सां आमी तुजें फाटल्यान आहाय कितें हे तुका उलोवपाक आमी डायरेक्टली तुका उलोवपाक शकताय कित्याक उलोवपाक शकना न्हू आनी कोण आसा उलोवपाक शकताले सर म्हाका एकूच सांग रोड हाडटा आमकां हो क्लोज करून तो आमी पयल्यान हाडूंक पडटा रोड खंयची गेट बंद आतां ही LC 17 थिंगा कुचळ्यार ताका बंद जाता ती LC 16 खंयचो ओवरब्रीज करता पळय तेन्ना अंडरपास हांगाच न्ही आख्खे देशभर जो गेट आसा ती बंद पडटा सो ताका ऑटोमॅटीक बंद पडटली सो आमी पयल्यान येता हे आमगे एकूच वयल्यान हांव सांगता न्ही रे पयलीं जेन्ना प्रपोजल जेन्ना केल्लो पळय तेन्ना मायनींग चालू आसलें लोक कितें वयल्यान सायबा अरे जंक्शन हो रस्तो पळय आहा पळय थंयचो मेन रोड आहा पळय ती केदें रान आहलें तिका लोकां कोणाक बडयताले तुका खबर आहा लायटी कोणें घातले ते रस्त्यार कितें उलयता तूं अरे हांव पळय रस्त्याचे जे तुमचे हे आहा पळय हेका लागून जो तो तुमी ते हे करता ताणें तुका सांगलां म्हणलें क्लियर हे जावचेंच ना खंयच्या खंय हे करनाका अरे रस्तो जो आहा फिजिबल खंय आतां जातलो न्ही फिजिबिलिटी जालें ते अंडरपास करून जेका करपाक जाय तुमकां नाका रस्तो आसूं पूण म्हाका फरक पडटा आयक रे तुका एकट्याक न्ही तो रस्तो सगळ्यांक जायते ऍडव्हान्टेज मागीर काडया रे आतां संदीपान स्टार्ट केल्ले रस्तो कित्याक करूना म्हण आनी आतां तोच तुमी सांगता नाका म्हण मागीर अरे वयल्यान म्हळ्यार कशें रे अरे फिजिबिलिटी खांटी वाटून शेवण किती किलोमीटर ते किती केले अरे थंय कोपरवाडी तीं मागताय ते तीं मागताय हे सांगता म्हणा कशें ते सांगता ती कोपरवाडी तीं जाय म्हणटाय हे पयलीं करया हे पयलीं बंद करता हे पळय कुचड्यार रोमियो ते मागीर पळय रे कुचड्यार पळय रोमियो आमी फिजिबल कितें आहा पळय रोमियो ते करपाक जाय आनी आयक म्हजें आयक रोमियो पयलीं फिजिबल कितें आहा तें करपाक जाय आतां तुमी हे सजेशन दिलां पळय हे फर्स्ट टायम म्हाका आयकूंक येयलां हांव आतां तेजी कॉमेंट करना
कित्याक हांव मागीर सांगता तेजेर पूण हे पयलीं ही गोश्ट जी इम्पॉर्टंट आहा ती पयलीं करता हे पयलीं इम्पॉर्टंट आहा नाजाल्यार मागीर ते हे आनी थिंगा नाचयतले पळय मागीर हे जावन पडलें म्हाका दितले तुमी हे इम्पॉर्टंट म्हाका ते आजून काय जालें ना ते आजून काय जालें ना तेका टायम आहा ते मागीर पळयता तुम्ही खराबूच स्टॉप करूया हांव तुका सांगला मरे हांव करना म्हणून मुगे भाशण करना तुका पयलीं हे करता म्हणून सांगता तुका म्हाका नाका ते सांग नाका जालें म्हाका सारकें सारकें सांगला जावं ना जालें चला सजमता की घरात तुम्ही सांगला कोणाकडे किती सांगपाक असल्यार तूं सांगू आता तशें काय ना हॅलो हॅलो सर मातशें आयका तो वयल्यान तो ब्रिज बांदिलो तितलो बांदूंक ना आनी पयलीं चांद्र पासून कोणाच्या वयल्यान आतां बांदून पयलें आनी ब्रिज बांदिला पूण ती मोदी दोबर ना काय ना आतां ह्याच दोंगराचेर बांदता कोणा हायत्या तो आनी हाय सकयल आमगे लोकांक चलोवन येवपा आहा त्या रस्त्यांनी बायलां बिलां लोक वतात या वस्तिकान वतले भागार वतले आयका रे रस्ते बंद करूया अरे रस्ते बंद करूया मरे रस्ते बंद कर रे आता बंद कर रे रस्ते नाका सर रस्ते बंद रस्ते कोणा जायो रस्ते जायो नाका रस्ते जायो नाका रस्ते जायो नाका रस्ते नाका म्हणा पहिली तसं रस्तो केला जाता रस्तो जायो नाका जायो नाका फाल्यां म्हाका गांवरान ते बसल्याचे उलयत रे अरे जाल तुवें सांगलें न्ही कळ्ळें म्हाका आनी म्हाका उलोवपा ना तांचे कडेन कोण तुका फाल्यां मागीर म्हाका काबरान बसण्या बांदल्या म्हणून सांगपा जायना लास्टा फाल्यां हे गेले दादले वयता मोटरसायकल मारले गेले ही गेट बंद जातली तुमकां हांगा वयर नाका न्ही हो पळयलो हांव विचार करता ताका घेवन बसता पूण थंय मागीर फुडें थंयच्यान फुडच्यान येवपा पडटलें चलता मागीर चलता
गावचे असतात त्याने मागच्या कोणाच रचना नाही बरोबर सायबरीचा डोंगर होईल ते देवोबा तसे ते हायट जाता जेवपाक जागो वयता की बरो वयता दया खबर दया दया तुका खबर ना शेतात दया आम्ही तेच तर रेल्वे घेऊन पोहून पलीकडे आम सांगता हायट चढ होता सकल्यान जायना वयल्यान तिका हायट चढ होता आनी रस्तो कुठून जागो एकवाय करून हायट वयल्यान काडपाक जाय आनी मागीर आतां होईल आता त्यांनी रेल्वे हे करून तुमकां मान्यता दिली बेस्ट जालें म्हाका कडकडना तुका एकदा उलोवपा आतां ना ताका रावता ती गांवची उलोवपा तिका आपल्या मना आतां सांगू तूं एकडोच तुगे सगळें सांगता सारकें हांव कित्याक विचारता तांकडे अरे अरे म्हाका हक्क विचार येवपाक तूं कोण सांगता म्हाका तेणें म्हाका ओट मारला म्हाका विचार मारवा येता तेका अरे म्हणून जाणार तुवें सांगलें म्हण हांव आयकतना कोण सांगला कोण सांगला वयर तुवें सांगपाक गरज ना म्हाका तेकडे म्हाका हक्क हांवें तेका सांगला विचार करतले सांगनाक म्हणलं सांगितलं म्हाका हक्क विचारपाक तूं कोण सांगता म्हाका वोटींग केला कोणाक वोटींग करून खबर आहा म्हाका तेच उलोवपा लागले आतां अंडरपास ना आमच्या 3 कुर्चड्यार तो लाईव्ह असेल आवाज तुमचा पिकनिक विशाल बाई आज मिटींग आसली कितें विशय कितें आसलो विशय जो आशिल्लो म्हाका पळय सरपंच पंच सगळे आसा हांगा इशू कितें जाल्लो की हांगा एक जेटी खंय तरी येवपाची आसा आनी जेटीचे CRZ आनी कोणें परमिशन दिलां आतां CRZ सेंट्रल ऑथॉरिटी मागल्या दिता आतां हितू दाखयता तेन्ना जेटीचे रिपोर्टा भितर हांगा एक्झिस्टींग जेटी दाखयल्या आनी अशें घेतलां हांवें पळोवना ताणें रिपोर्ट धाडला हांवें वाचूंक ना सो हांवें गांवच्यांनी पंचांनी म्हाका आपयलो आनी तांकां ही जेटी नाका कित्याक कोळसो येता म्हणून असोच विशय 6 वर्सां पयलीं म्हाका अशें इलेक्शन टायमारूच येता इशू हे तशेंच हांगा मेरीगो रावंड येता म्हण विशय जाल्लो तो मागीर आमी पंचायती हांवें सपोर्ट करून एडवोकेट घेवन ते सगळे बंद उडयले आतांय तांकां सांगलां की गांवच्यांक जर जेटी नाका म्हाकाय नाका पूण हितून 2 इशू मिक्स करता एक रस्तो जो अंडरपास जो सॉरी आतां 2 गेटी आसा रेल्वे गेट 17
आणि 17A. आता त्यांचे विषय की 17च्या जाग्यार जो कंपनीन घेवना तो ते जेटी बंद आसतली, ते विकता ना विकता दुसरी भाशेन. पूण एक रस्तो जातले आनी बसी सुटनासले, मोटरसायकल सुटनासले. जो विषय त्यांचो तोडो करपाचो विषय मायनिंगा खातीर आशिल्लो, 4 लेन मायनिंग आशिल्लो, तेन्ना मायनिंग आशिल्लें आनी तेन्ना ब्लॉक जातले म्हूण एक लेन येवपाची एक लेन वचपाची तांकां दवरपाक केल्लें आनी मदली लेन दोनी आशिल्ले पळय गांवां ट्रॅफिक वचपाचो केल्लो. आतां जेन्ना तांकां हो नाकाच म्हणटा हे सायडीन आनी फुडें तांकां काय पडलो तोय 4 लेनूच जातलो, तोय 4 लेनूच जातलो बरी, कित्याक रोड आमचो 4 लेन अलायनमेंट आमी केल्लो आसा आनी 4 लेन करता, तोय 4 लेन जातलो थंयच्यान येतले, म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. सो हांव रेल्वे पंचायतीक कॉन्फरन्साक घेवन, झेडपी कॉन्फरन्साक घेवन, सगळ्यांक कॉन्फरन्स घेवन मागीर अनेकदां लोकां कडेन जे लोक आसा, जे आमचे लोक आसा, हितून आमचे लोक आसा आनी आमचेय लोक आसा, दोनी भाशेचे लोक आहा. फाटले फाटी आमच्या लोकांनी कितें केलें, म्हाका मॅरीगो रावंडाक घुसपायलो, हांवें पयशे मोडले, मॅरीगो रावंड बंद उडयलो आनी तेच मॅरीगो रावंडाचेर लोकां कडेन पयशे घेतले आनी वतां मारली. थोड्यांक सांगता आनी नांव घेवपाक काय प्रॉब्लेम ना म्हाका, थोडेशे ते थोडे आनी तेच आतां चड वाड करता. सो म्हाजें कितें आसा, गांवच्यांक जाय, हांव गांवच्या वांगडा, हांव आमदार गांवचो, लोकांनी म्हाका निवडून दिला, जे टोटल लोकांक जाय ते भशेन हांगा वाड्यार जातले.